तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजा जावतल्या तुका पोळो वाशेशा तुका वेळो पत्रिका तुझ्या वेगवेगळ्या वनवासो घेता तुका पोळो वाशेशा तुका वेळो पत्रिका तुझ्या वेगवेगळ्या वनवासो घेता मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडी नाका सोडी नाका औतो बाबा हरे देसा तुझे बगर मामा जीव नाका मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडी नाका सोडी नाका औतो बाबा हरे देसा तुझे बगर मामा जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजा जावतल्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजा जावतल्या तुका पोळो वाशेशा तुका वेळो पत्रिका तुझ्या वेगवेगळ्या वनवासो घेता तुका पोळो वाशेशा तुका वेळो पत्रिका तुझ्या वेगवेगळ्या वनवासो घेता मोजा गवळ्या मोजा इष्टा मोजा सैया मोजा सुना मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका सैतो बाबा तुझे बिने माता रावो नाका मोजा गवळ्या मोजा इष्टा मोजा सैया मोजा सुना मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका सैतो बाबा तुझे बिने माता रावो नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजा जावतल्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजा जावतल्या तुका पोळो वाशेशा तुका वेळो पत्रिका तुझ्या वेगवेगळ्या वनवासो घेता तुका पोळो वाशेशा तुका वेळो पत्रिका तुझ्या वेगवेगळ्या वनवासो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सह आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मग अच्छा भावानो आणि बहिण्यानो आम्ही हांगासले हर एकली विंगड विविध तराची जावं पुरो थोडी शिकल्यान शिकोंक ना थोडी ग्रेस थोडी दुबळी जावं पुरो थोडी भावार्थांत घट थोडी भावार्थांत अस्कत आनी आमची नांवां विंगड सगळ्यांक पळयतना आमची घरां विंगड आमचे जागे विंगड आमी खावचे खान विंगड न्हेसचे नेसन विंगड हें सगळें विंगड सगळ्या संवसारांत पूण एक मात तुजें आनी म्हजें आमच्या सर्वांचें एकच जावंक साद आसा आनी तें कितें म्हणलें आमकां असं विचारलें हो संवसारांतल्या हर एका मनशाक आमी पळयतना सकट विंगडच आसा पूण एकांत तूं आनी हांव आमी सकट एकच जावंक साद आसा आनी तें खंयच्यांत भावार्थ जायत्यांक थोड्यांक भावार्थ देवाचेर थोड्यांक भावार्थ आनी कोणाचेर थोड्यांक भावार्थ जेजूचेर थोड्यांक भावार्थ पवित्र आत्म्याचेर आनी थोड्यांक भावार्थ सांतांचेर संतिनेचेर खंयच्यांत आमी सकट एकच जावंक साद आसा केवळ जेजूच्या एकवटान मात जेजूच्या एकवटान ताच्या मोगान ताच्या उजवाडान ताच्या कृपेन ताच्या शांतीन ताच्या समाधान ताच्या काकुलतींत ताचे सवय मात्र आमी सगळ्यांनी क्रेस्तांनी दुबळ्यांनी शिकलेल्यांनी शिकानातल्यांनी दादल्यांनी स्त्रियांनी व्हडांनी ल्हानांनी सगळ्यांनी आमी एक जावंक मात साद देखून तें मुखार दवरया उरलें सक्कड आमकां गरजेचें आनी आज आमकां कळटलें सक्कड कितें जातलें नपयस जातलें उरलें सक्कड व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतार खंयच्याच फायद्याचें न्हय म्हणटा देवाचें उतार खाली हें मात्र तुका आनी म्हाका आमकां फायद्याचें देखून तो एकवट सोडूंक क्रिस्ताच्या एकवटांत रावूंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें आमी भोगसाने मागया आनी आमी एकवटांत नासतना हेरांक त्या एकवटांत हाडच्या बदलाक संवसारी एकवटांत आमी हाडूंक पळयलां तर
एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हणून हांव चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अंखवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पुतुदा देव आमचे काकूळत करून सर आमचे पातकां बगसून आमकां ससणेच्या जिविता पावो सर्गीच्या मोगळ्या बापा जशें तुजे स्वयंपूत आनी पवित्रात्म एकवटांत आसात तशें आमी तुज्या भुरग्यांनी सदांच बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसूंक आनी त्या मोगान जिवंक आनी उजवाडांत चलोवंक आनी तुजें तें जिवीत आमचें कन्न घेवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे उपदेशक पुस्तक अवस्व 3 वोल 1-15 पर्यंत Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 15 मरण हर एके वस्तूक एक काळ आसा आकाशा पंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा एक वेळ जल्मूंक एक वेळ मोरूंक एक वेळ रुवूंक एक वेळ रोयलेले हुमटून काडूंक एक वेळ जिविशी मारूंक एक वेळ बरो करूंक एक वेळ मोडूंक एक वेळ बांदूंक एक वेळ रोडूंक एक वेळ हासूंक एक वेळ रुदान करूंक एक वेळ नासूंक एक वेळ फातर भायर उडोवंक एक वेळ ते एकठांय करूंक एक वेळ वेंगूंक एक वेळ वेंगी नासता रावूंक एक वेळ सोदूंक एक वेळ सांडूंक एक वेळ सांबाळूंक एक वेळ भायर उडोवंक एक वेळ पिंजूंक एक वेळ शिवूंक एक वेळ वोगी रावूंक
एक वेळ उलोवंक, एक वेळ मोग करूंक, एक वेळ द्वेश करूंक, एक वेळ झुजूंक, एक वेळ शांतीन जियोंक. वावराड्याक आपल्या वावरा वरवीं कितें फायदो? मनशांनी परिश्रमा करचे खातीर देवान तांकां दिल्ल्या कामा विशीं हांवें नियाळ केलो. ताणें सगल्यो वस्तू तांच्या काळा पुरत्यो केल्यात. त्या भायर ताणें तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. तरी आरंभांतल्यान शेवट पर्यंत देवान केला तें आटापूंक मनशाच्यान जायना. तांणी आपली जीण बरी संतोस आनी कुशलाय भोगचे प्रास अदीक बरें तांकां दुसरें कांयच ना म्हूण हांव समजालो. मनशान खावचें, पिवचें आनी आपल्या वावराचें फळ भोगून संतोस भरीत आसचें. तें देवाचें एक देणें. जें देव करता तें सदां काल आसतलें म्हूण हांव जाणा. ताका सडीत कांयच मेळोंक जायना वा तांतलें कांयच काडूंक जायना. मनशान देवाक भिवन चलचे खातीर ताणें हें केलां. जें आतां आसा तें आदीं आसलें, जें फुडें आसतलें तें आतांच आसा, जें घडलां तें देव सोदून काडटा. देवाचें उतर हे. Alleluia, सर्वेश्वराचे जय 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 जय. Alleluia, सर्वेश्वराचे जय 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 जय. Alleluia, सर्वेश्वराचे जय जय जय. सर्वेश्वराचे जय जय जय. तुझं राज्य भक्तीने आणला, तुझं नियम पूर्वेना मानता, तुझं रूपाते आमचे पातेता, सोम्याला सोमोवरता. Alleluia, सर्वेश्वराचे जय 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 जय. Alleluia, सर्वेश्वराचे जय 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 जय. Alleluia, सर्वेश्वराचे जय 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 जय. सर्वेश्वराचे जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 9 वळ 18-22 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 9, verses 18 to 22. जेजू विशान पेद्रूची साक्ष. एक फावटीन जेजू बरें विंगड मागणें करनासतना शिष्य ताचे सांगत आसले आनी ताणें तांकां सवाल केलें, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा? शिसांनी जाप दिली, थोडे तूं स्नानदाता जुआ म्हणटात, आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर पुर्विल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवन जाला म्हणटात. जेजून तांचे लागीं विचारलें, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पेद्रून जाप दिली, तूं देवाचो क्रिस्त. हे संगती विशयान तांणी कोणाकच सांगिना हें म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. उपरांत तो म्हणालो, मनशा पदां जायतें सोसूंक जाय. मतबाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय, आनी ताणें तिसरे दिसा जिवंत जावंक जाय. देवाचें उतर हे. तूं देवाचो क्रिस्त. त्याचो जेजूक संपूर्णपणान वळखूंक आनी ताच्या आसमेर रावूंक आनी ताची कुशी पाळूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा. जायत्या जाती कातीचो लोक आसा, भाशेचो लोक आसा, धर्माचो लोक आसा, आनी विंगड लोक आसा. तरातराचो लोक आसा. त्या त्या जाग्या प्रमाणे तांची संस्कृती, त्या त्या जाग्या प्रमाणे तांच्यो संवयो या तांची भास,
तांच्यो रिती रिवाज ह्यो आमी पळयता सगळ्या संवसारांत ते सगळे विंगडीच आसा. जायतो लोक ग्रेस्त आसा आनी ग्रेस्तां मदें जायतो फरक आसा. जायतो लोक शिकलेलो आसा, शिकलेल्या मदें फरक आसा. मात्र जायतो लोक विविध कामां करनासा. पूण थोड्यो संगती लोक कोणीय जावन दी, कसोय जावन दी, थोड्यो संगती सगळ्यांक एकच. तूं कितलोय ग्रेस्त जा, अंबानी बरी, अदानी बरी, तूं नंबर 1 जाल्यार या नंबर 2 जाल्यार तांणी सेवचें वारें, तुवें सेवचें वारें, आमी सगळ्यांनी सेवचें वारें नंबर 1 नंबर 2 आसा. तांकां दिल्लो उजवाड, तुका म्हाका आमकां दिल्लो उजवाड, तांकां विंगड आमकां विंगड आसा. तांणी सलची धर्न, आमी सलची धर्न विंगड आसा. मात्र न्ही तांणी पिवचें उदक, आमी पिवचें उदक जावं पुरो ते बोटलेंतले बिस्लेरी, पूण तें उदक खंय जावन येयलां. तांकां तेंच आमकां तेंच. मात्र न्ही त्यो कितलेय ग्रेस्त जावन दीत, कितलेय शिकपी जावन दीत, तांकां मेळचो वेळ तितलोच आनी आमकां मेळचो वेळ तांचे कडेन पयशे आसा म्हूण चड वेळ काडून जाता तांकां. आमचे कडेन पयशे ना म्हणून आमकां उणो वेळ मेळटा. कालच हो विडियो कोणें म्हाका फॉरवर्ड केलो. एकलो सांगता आमकां दिल्ल्या वेळांत तुज्या म्हणजे आमकां येदो तुमची प्राय तुमकां कळीत आसा म्हणून जायतो वेळ आमी न्हिदोवन काडला खंय, जायतो वेळ आमी खेळोन काडला खंय, जायतो वेळ आमी रडोवन काडला खंय, जायतो वेळ आमी हांसोनी काडला खंय, जायतो वेळ आमी खंतींत आनी दुखींत बेजारांत काडला खंय. तांकां मात्र की तो वेळ तुका नांगी, तांकां मात्र ती कंत तुका म्हाका आमकां नांगी, तांकां मात गे हांसो तुका आनी म्हाका आमकां हांसो नांगी, तांकां मात दूख आमकां दूख नांगी. सांगा हाज्या पयल्यान जायते फुडें सांगलां संवसारांत आसलेल्यांक माजा आमकां साजा, पूण एक वेळ येतलो तांकां साजा आनी आमकां येता की ना. खंय सर तांची माजा आतां संवसारांत, मागीर आमची माजा संवसारांत चिंती नाकात. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता एक्लेसियास्टीस उपदेशक आनी हांव वचप 3 आनी वळी 1-15 एका वयर कितें बरलां. मरण मरण म्हळ्यार केवळ कुडीचें मरण न्ही, सगळ्यांक अंत आसा. रचलेल्या हर एका वस्तूक एक अंत आसा. मार्काच्या वांजेलांत हांव वचप 13 आनी वळी 31 कितें म्हणटा. मार्क 13:31 मार्क 13:31 अंतराळ आनी भूमी सरतेली सरतेली, अंतराळी सरतेलो, भूमी सरतेली, पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात. अंतराळ सरता, भूमी सरता, सगळें जें कितें आसलां तें सगळें सरता, सरतली. देखून मरण, मरण म्हणटा तो मेलो म्हणटात, तो सरलो म्हणटात की ना, तो गेलो म्हणटात, मावाडे गेल्यार गेलो म्हणटात, ताजें जालें म्हणटात वय मू, तो देवादीन जालो म्हणटात. म्हळ्यार हज कितें अंतरलो वय मू, खंयच्या की हर एकाक अंत. देखून तांकां वयर दिला मरण म्हळ्यार अंत. आनी कसल्याक मरण, केदाळा मरण आयका. हर एके वस्तूक एक काळ आसा. हर एका वस्तूक. देखून हांवें म्हळें आज तुका सॉरी आज म्हाका फाल्यां हें केदी दिसता आनी मुखार सकाळी सकाळीं शांती मेळ्ळें म्हाका, अंडरूचें शांती. कशें आसात म्हणून जीव आसा म्हळें.
नाजाल्यार सकाळ सकाळ तुका कवर मेळटी आसले म्हणे एवढे आंग काडलें तांणी आज आसलो फाल्यां आसा म्हूण सांगून जाताय आनी इल्ल्या वेळान आसा म्हूण सांगून जाताय देखून हर एकाक हर एक वस्तूक एक काळ आसा हर एकाक काळ आसा बेगिनींग पळया ते तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत ना हांवें जायते फावट सांगलां टायम एंड टायड्स वेट फॉर नो वन नन टायम एंड टायड्स म्हळ्यार कितें लारां आनी वरां कोणाकी राखनात राखता ते राखतात बॅटरी काडून दवरा वॉचाची बॅटरी काडून दवरला तुजें वॉच रावता की ना ते वॉच रावल्यार वेळ रावताय लारां आनी वरां कोणाकच रावनात खंय राखनात खंय देखून सबारपुटी आमी बेश्टेच कंत काडची कालची कंत फाल्यांची कंत जेजू म्हणटा न्ही आयची कंत आजीक आतांची कंत आतां हे मतीन दवरून जियेचें म्हणटा देवाचें उतर हर एकाक काळ आसा आकाश पंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा हर एका कामाक आनी तें काम सुरू करूंक आमकां वेळ आसलो आखेर करूंक एक वेळ आसा वय की न्ही आनी त्या वेळा प्रमाण काळा प्रमाण सक्कट जाता भाव भयणी सक्कट वेळा प्रमाण काळा प्रमाण जाता तुज्या हातान म्हज्या हातान ना देखून तुमी कन्नडान कालचक्र म्हण आयकलां तुमी म्हळ्यार कितें इंग्लिशान म्हणटात क्लॉकवायज एंटी क्लॉकवायज म्हणून एंटी क्लॉक ना बेश्टेंच तें तुवें हातान गुंडयल्यार मात्र वॉच मुखार गुंता की फाटीं गुंता फाटीं गुंचे वॉच मनी आसा तुमचे कडेन तुमकां जल्मा करूंक आसा फाटीं पूण हांव कुसेवा करूंक आसा हांगा जाता इन्नरी लिंगांत इन्नरी लिंगा वेळार आमकां फाटीं वचूंक आसा वय मू आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या गडयेक वचूंक आसा वय की न्ही वॉच व्हरता गे आमकां वॉच व्हरता गे आनी आमच्या चिंतनान येयल्यार आमी फाटीं वचून पावता गे धरणी पंदा आकाशा पंदा हर एकाक एक वेळ आसा आनी कसलो वेळ आसा एक वेळ जल्मोक जल्माली घडी उडास आसाय तुमकां जल्माली घडी उडास आसाय दीस उडास आसा वय मू दीस उडास आसा वय मू मरणाचो दीस उडास आसाय उडास आसा हेरांच्या मरणाचो उडास आसा तुज्या मरणाचो दीस तुका कसो उडास आसचो तुज्या मरणाचो उडास काडून तुका साथ दिता ना हेरांच्या मरणाचो देखून दुसरी मेल्ल्या उपरांत आमार उडासाक रजिस्ट्र्यो आनी कसलो उडासाक न्ही कसले उडासा म्हण घालतात आमार उडासाक पूण हांवें सांगलां हाज्या पयलें सगळ्या वर्सांत तुजी जल्माची डेटी वर्सांत पाशार जाता तुज्या मरणाची डेटी पूण म्हाका आनी तुका मात आमकां कळीत ना ती मागीर दुसऱ्यांक कळटा DOB आनी DOD म्हणून DOB म्हळ्यार कोत्ता म्हूण डॅड न्ही डेट ऑफ DOB बर्थ आनी DOD म्हळ्यार डेट ऑफ डेथ जल्मोक आतां तुमी जल्माल्यात की ना जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या आमी जल्मल्या म्हणून सगळ्यांक कळीत आसा देखून आमी जिवंत आसा पूण तुका जाय जाल्या वेळार तुवें जल्मोवंक जाताय हाज्या पयलीं हांवें सांगलां हे मुहूर्त म्हणटा तुज्या जल्माक मुहूर्त आसाय तुज्या मरणाक मुहूर्त आसाय सांगा मागीर मोदें काले मुहूर्त तुजो जल्म तुज्या हातान ना मागीर मू तूं जल्माच्या आदींच जेरेमियाच्या बुकान सांगता न्ही देवाचें उतर अवस्वरी 1 आनी वळट कितें 4 तावन आयका सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदींच तुजी म्हाका वळख आसली तूं जल्मोवचे आदीं हांवें तुका पवित्र केलो म्हळ्यार भाव भयणीन तुजो म्हजो आमचो काळ आमच्या हातान ना ताच्या हातांत आसा कोण हांवच काळ हांवच वेळ म्हणा ताच्या हातांत आसा तुजो म्हजो आमचो काळ देखून म्हण सोमी जेजू तोच काल आज तोच
सदां काळ तोच आता आनी समी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच. देखून तुजी जल्माची घडी जावन तुका या आनी कोणाकी कळीत ना पूण ताका कळीत आसा. तूं जल्माच्या आदींच तू जल्मोवचे आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. जल्माच्या आदींच. एफेस घरां पत्र 1:4 Ephesians chapter 1 and verse 4. ताचे समोर आमी बागेवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच तूं जल्माच्या आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां वेंचल्यान. हे सत मानून घ्या भाव भयणीनो. संवसार येवच्या पयलीं आमी आसले कोण आसवे? आतां सांगलें क्रिस्त आसवे आमकां नेमल्यात म्हणून. वाचती ओळपरत्यान वाच. ताचे समोर आमी बागेवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां वेंचल्यान. क्रिस्त आसवे आमकां ताणें वेंचल्यात. तेका हांवें सांगलें आमी संवसार येवच्या पयलीं आसले ताजे सवे आतां आसा जे ताजे सवे मेल्ल्या उपरांत ते आसतले ताजे सवे. देखून हांवें कितले फावटी सांगलां लिव इन पीस डाय इन पीस फॉर एवर एंड एवर यू वील रेस्ट इन पीस म्हणून. आनी तूं पीस म्हळ्यार कोण? मासा सोकूट कोणी मटन पीस न्ही. शांती सोकुवार. देखून हें गरजेचें भाव भयणीनो. वेळांत जिये नाकात क्रिस्त सवें जिया म्हणच्या. वेळ खंयचोय जावं दी सकाळीं जावं दी दनपार जावं दी सांजेर जावं दी रातीन जावं दी वय मो. हांव मी वेळांत जिवचें. संवसारी लोक वेळा प्रमाणे जियेता. तुवें आनी हांवें वेळा काळा प्रमाणे जिवचें न्ही. कोणाच्या एकवटांत आसून जिवचें. देखून सांग जीसस इन द मॉर्निंग जीसस इन द नून टायम जीसस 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 व्हेन द सन गोज डावन. देखून विसाच्या सुरवारान सांगलें विंगड लोक विंगड भास विंगड धर्म विंगड खाण विंगड जेवण विंगड नेसन जावं पण आमची घरांय विंगड आमची संस्कृती विंगड रिती रिवाज विंगड सगळे विंगड. पण एकान मात्र आमी सक्कड एकच जावंक साध्य आसा. सांगला न्ही एफेस घरां पत्र 5:30 आमी ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा. सांग पावले एफेस घरां बरोवन ऐका. Ephesians chapter 5:30 आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताच्या कुडीचे सांदे. देखून आमकां दाळ म्हणजे सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत. हे सत हांवें जाणा जाल्ल्या उपरांत मानून घेतलेल्या उपरांत दुसरें खंयचेंच म्हाका लेखाक येना. तुजी जात तुजी भास तुजो धर्म तुजी गिरेस्तकाय तुजी जानवाय तुजी वडवीकाय म्हाका लेखाक येना. संवसारांत कितलोय लोक म्हजे मुखार येवन PhD कान येवन म्हाका कांय न्ही. कितलोय गिरेस्त मनीस येवन म्हाका कांय न्ही. पूण कितें गरजेचें आमी सोम्याच्या एकवटांत आसावंगी म्हणलें गरजेचें. आतां सोम्याच्या एकवटांत नातले हांगा येयल्यार कितें फरक पडटा? कोणी येवन दियनासता न्ही रावल्यार म्हाका कांय फरक पडना. पूण सोम्याच्या एकवटांत आसले एकवटांत रावल्ले तांगा आसतना आमकां संतोश गिना. मात्र न्ही हरी एक बऱ्यान चलता गिना. आमच्या गायन बऱ्यान चलता आमच्या मागण्या बऱ्यान चलता आमची कामां बऱ्यान चलता वय की न्ही. देखून तूं सुरवेरतान हांवें तुमकां उलो दिला बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटांत संतोशांजी. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटांत जल्मातना आमी विंगड जल्माल्या. खंयच्या देशांत खंयच्या जावं परत जाग्यार आमी जल्माल्या कुटुंबांनी आमी जल्माल्या. आमी सांगत आयिल्ल्या त्या दाडा. आतां ज्या कुटुंबांत ती जल्माली ती सांगत आसात गी. पूण क्रिस्ता सवें जल्माल्यार क्रिस्तांतय तुजो जल्म जाला जाल्यार खंय आसल्यार आतां म्हणजे न्ही आतां हें देवाचें उतर आयकोनचें तुमी मात्र न्ही या युट्यूबार जावं दी ट्रिनिटी DMS जावं दी आमच्या वेबसायटीचेर जावं दी सुमार एक तुमी जाणात 20,000+ सबस्क्रायबर्स आसात वय मू. मागीर आमच्या तूं वन इन क्रायस्टान जायते आसात ग्रूप आसात वय मू. मागीर तुमी देवाचें उतर दंड जेजूच्या एकवटांत आयिल्ले जायते आसात वय की न्ही. आमी तांकां एकामेका पळयता की पूण आत्मीक रितीन सोम्याच्या एकवटांत आसतना बाबा हें गरजेचें.
देखील आम्ही सोम्या ते जल्माल्या गी म्हणले आमकां विचारया हांव वयच्या पोटांत आसल्या मागीर आमी जल्माल्या सकट जल्माल्या एक एकल्याचे एक एक प्राय सांगतना आमकां कळटा जल्मा दीस वडोले सांगले न्ही आज 25 जुबलेवासो दीस आज आनी कोणाचो जल्माचो दीस क्रिस्ता थंय तुजो मुजामचो जल्म आनी हो जल्म केदार जाला म्हणल्यार आतां उडास करा देखून तुमी थोडे सांगतना आतां हांव कितल्या वर्सांचो म्हूण सांगतात मग स्टॅनी केदार सांगता आतां हांव 9 वर्सांचो म्हणटा एंड्रू कितले म्हणटा आतां हांव न्ही 35 वर्सांच्या प्रायर तो जल्म मारलो खंय जेजू थंय आतां 50 आनी 3 जालीं जाल्यार आतां लेक घाला 18 वर्सांचो तशें भाव भयणीनो 18 न्ही सॉरी लेक चुकले म्हणजे तुमी लेक तुमी घाला ते संवसारी जल्म न्ही नाका आमकां क्रिस्ता थंय तुजो आनी म्हजो आमचो जल्म पळया न्ही गे तो जल्म तुका आनी म्हाका आमकां जाला तर त्या जल्मा वरवीं वो एकवट आमी जोडला तर आमकां वेळ काळ आमकां खंयचे मोला खंयचे रीत येना केदार काली जेजू सवे आजी जेजू सवे येदोळ जेजू सवे आजी जेजू सवे आनी मुखारी देखून ताणें सांगलें आमकां कांय फरक पडना भाव भयणी खंय आसल्यार फरक पडना खंय वचून रावल्यार फरक पडना तुवेच्या देशांत देव तुका लांबाक दितलो म्हणा देवाच्या उतार सांगता वय मू कित्याक देवाक तूं विते रावल्यात वय तर तुज्या आवय बापायक तूं विते रावल्या तर तुवें त्या देशांत तुका कितें मेळटलें खंयच्या देशांत आसल्यार परवाना पूण खंय आसल्यार आमी सोमेच्या एकवटांत आसांक म्हणलें गरजेचें मुखार एक वेळ मोरूंक अंत आसा सगळ्याक अंत आसा हर एकाक अंत आसा म्हण आमकां कळीत आसा खाली तुका आनी म्हाका मात्र अंत न्ही आमी कितें रास केलां ताकाय अंत आसा एक्सपायरी डेट म्हणटा आमी वय मू एक्सपायरी डेट मेळकालें ताजे उपरांत तें काण उडोवंक वय की न्ही तुका आनी म्हाका आमकां एक्सपायरी डेट आसा की ना तुकाय आसा म्हाका आसा सगळ्या रचनेक एक्सपायरी डेट आसा ती मात प्रिंट करूं ना तितलीच तुज्या वखदांचेर प्रिंट केल्या पूण तुजेर आनी म्हजेर आमची एक्सपायरी डेट ताज्या बुकांत बरयलें आतां आमी वाचता किर्तन 130 आनी 9 वर्ड 16 सगळे तुजे दीस ताज्या पुस्तकांत बरोवन दवरल्यात ऐका 11वीन आसलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले सगळे तुजे म्हजे आमचे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले तांचो आरंभ जावचे आदींच ते निर्धारीत केल्ले सगळे निर्धारीत जाल्यात ताका कळीत आसा आनी कोणाकूच सांग उरोंक आसा म्हूण चिंचे नाका सगळ्यांक वसोंक आसा मरोंक आसा थोडे गेल्यात पयलें न्ही आतां हांवें थोडे चिंचें आतां आबाच्या काळार आसल्यांची आमकां वळख आसा तुज्या म्हज्या आमच्या आबाच्या काळार आसल्ल्यांची वळख तुका म्हाका आमकां आसा ह्या तांकां तुजी म्हजी आमची वळख आसा हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां आमी आब्रामाक वळखता जावं बरो आब्राम आमकां वळखता सांगा जावं बरो सांतांक तुमी वळखता ते सांत तुमकां वळखता ते मोरयेक तुमी वळखतात मोरी तुमकां वळखता पूण जेजू जेजू कित्याक वळखता कित्याक जेजू वळखता उडोलाय कोण आहे आमची ताचे समोर आसले हांव आवयच्या कुशव्यान येवच्या पयलेंच ताणें आमकां विंसलां मात न्ही आमकां उडलो आयकोना तुमी पवित्र केलां देखून ताचे सवय तो एकवट तुटोवन वचो भाव भयणीन पयलें ताणें आसलो आतां आसा आनी आसूंक जाय सदां काळ देखून ताच्या पयलें सबारपटी तुमी आयकलां हांवें सांगलें आयकलां तेंच्या भावानी सांगलें तुमी आयकलां तुमी संवसारी मनशाचो मोग केल्यार तो एकल्याक मात मेळटा पूण जेजू आमी मोग केल्यार देखून तांचें कशें वार रे तशें तुकाय तेंच म्हाकाय तेंच कशें उदक तुकाय तेंच कसो उजवाड तुकाय तेंच कशी पृथ्वी तुकाय तीस पृथ्वीची सोबाय वय मग म्हज्या दोळ्यांक तीस तुज्या दोळ्यांक ना तुका इल्ली स्पेशल ना तुजे दोळे 4 दोळे देखून तुका इल्ली स्पेशल गे पळया न्ही गे त्या प्रमाणे तुजो आनी म्हजो आमचो संबंद जेजू आसा आनी हातूं भेदभाव ना हाज्या पयलीं सांगलां न्ही हांवें
कोलोसकारां बरयल्या पत्रां 3 वळी 11 ह्या नव्या जिवनांत कसलोस भेदभाव आसो नसो. ऐका कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 11. ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आणि जुदेव, ग्रेक म्हणलो या जुदेव म्हणलो, सुन्नात केल्लो या करिनातलो म्हणलो, अनागरिक म्हणलो, सिथियान म्हणलो, गुलाम म्हणलो, स्वतंत्र म्हणलो, बेदसना क्रिस्तस सकडांग क्रिस्तस सक्कळ. कळ्ळें न्ही? हांव कित्याक तुमकां ही सता मुखार दवरतां म्हळ्यार आमी आनी कितें जर तर ह्या गुलामपणांत आसो, भास म्हणून, देश म्हणून, धर्म म्हणून, जात म्हणून, हाकाल शिकला म्हणून, शिकोंक ना म्हणून, या ग्रेस्त म्हणून, दुबळो म्हणून, तशें जाल्यार गुलामपणांत आमी आसोन जाल्यार आमकां हें जिवीत आमकां सुकता भाव भयणी. क्रिस्तस सक्कड, क्रिस्तस सकडांग सकडांक देखून जेजू मोग केल्या उपरांत म्हाकाय तस जेजू तो म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोग आसो, जेजू तो म्हजो, जेजू तो म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोग आसो. म्हाका मात की तो म्हजो, तुका तो तुजो वय की न्ही, ताका तूं ताजो वय की न्ही. पळय ही सत पळया, जितलो हांव ताका मोग आसो तितलो तूं ताका मोग आसो, जितलो जेजू म्हाका मोग आसो तितलो जाय जेजू तुकाय मोग आसो. ना तुजो इल्लो चड म्हजो इल्लो उणो न्ही. ताका उरलें खंयचें आसा तें पळय अंत जावचें आसा तें बरें अंत जावंक सोडा. ताका तुमी चड गमन दिनाकात. ताका हर एका वस्तूक एक मरण आसा, खंयच्याक मरण आसा तें धन रावं नाकात. म्हणजे तुज्या संवसारी संबंधाक मरण आसा की ना? तुज्या स्वभावाक मरण आसा की ना? सांगा. तुझ्या संस्थेत जाणव्याक मरण आसा की ना? खंयच्याक मरण ना, खंयच्याक मरण ना. जे सरक्यान स्वरूप ताजे तावन तुवें जोडलाय ताका मरण, मोगाक मरण, शांतीक मरण, समाधानाक मरण, काकुलतीक मरण, त्या सगळीच्या जाणव्याक मरण, आत्म्याक मरण ना. तें मरण उरलें कितें मरता तें अंतरता सरता. ताची सड तुका आनी म्हाका आमकां गिन्यान ह्या कितें म्हणटात हें नाका, काले म्हणटात परवा नाका, गमन नाका. मुखार एक वेळ रोवंक, एक वेळ रोयलेले हुमटून काडूंक. साबार पोटी भाव भयणीन आमकां रोवंक नाका, आमकां रोवंक नाका, आमकां काडूंक जाय. रोवचें म्हळ्यार गुत्ता तुमकां आमकां आंब्याच्यो संशय लावंक नाकात, आंबे काडूंक, पोपायची झाडां लावंक नाकात, खावंक काडूंक, केळिंबे लावंक नाकात, केळीं खावंक. आज पळया न्ही आमी कितले स्वार्थी पळया. ज्या वेळार रोवंक आसा आमी त्या वेळार रोवल्यार मात्र वेळा प्रमाणे फळ दितना आमकां खावंक मेळटा. देखून आमी रोवंक सुकल्या अंगी म्हणल्यार एक सारया. ज्या मापान तुका रोवताय कितें म्हणटात त्या मापान तूं न्ही वमताय, त्या मापान तूं लुवताय वय मू. आमी कांय वंपी नासतना तर लुवंक मेळटाय. देखून आज बांबीन कितले आमी वंपलां. आतां वंपलां म्हळ्यार खंयचे झाडांचे मात्र न्ही, कितलो मोग आमी वंपला, कितलें बरेंपण आमी वंपलां, कितले दाळ्या मोवळे आमी वंपल्या, कितले काकळूत आमी वंपल्या. देखून ती दाखोवंक आसा, वेळ येताना ती तुमकां फाटीं मेळोवंक आसा. देखून तूं आमी रोवता आनी दुसऱ्या दिसा फळ जाता गे जाताय. आब्रामाक देवान बसयलो इजाकाक वय मू, मेळ्ळो कितल्या वर्सां उपरांत? 25 वर्सां उपरांत वय मू. 500 वर्सांच्या प्रायर ताका बसयल्लो, मेळ्ळो केदाळा 100 वर्सांच्या प्रायर वय की न्ही. इजाकाकी कितल्या वर्सांच्या प्रायर मेळ्ळी रेबेका? पवित्र पुस्तका प्रमाणे 40 वर्सां जाता आमचा ताका रेबेका मेळोना, ताका जिने सांगातेन मेळोना. आनी मेळ्ळ्या उपरांत ती कितें भुरग्याक जल्म दिवंक जायनासलें. मागीर उपरांत देवान ताका बसयलें. मागीर कोण एसाव आनी जाकोब वतोन मागीर कितल्या वर्सां उपरांत बसयल्या गांवाक पावतात केदाळा दुसऱ्या दिसा गे. हांगा फ्लायट बूक केलें दुसऱ्या दिसा ते पावले बसयल्या गांवाक. 40 वर्सां अरण्यांत. देखून भावा भयणीन सबार फुडें आमकां पेशन्स ना. पेशन्स म्हळ्यार ससणी कांय ना. देखून आमी रोयना. आमकां रोवंक नाका.
सबार जाणां म्हळें आसा हांवें रोयल्या कितें आतां म्हजें जालें हांवें रोयल्या म्हाका खंय मेळटा गे आतां कांताय कोणें रोयल्ले आतां आंबे खातात चिक्कू खातात पपाय खातात रोयल्लें कोणें त्यांनी केलें गे ते कोण गेले गे तरी ते रोवून गेल्यात ताजो फळ कोणाक तरी आमी रोवंक आसा भाव भयणीनो तुज्या जिविता वरवीं हेरांक फायदो जायचे हांवें सांगलां तुमकां युअर लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड एंड वॉट यू मेक ऑफ युअर लायफ इज युअर गिफ्ट टू गॉड हर एकल्याचें जिवीत म्हळ्यार संवसारांत देवाचें एक व्हरतें देण आनी तूं कितें जियेताय तूं कशें करताय तें तुजें देवाक काणीक एक जिवें बलिदान आज हर एकल्यान तशें चिंतिचें कोणा खंयच्या गुस्तार आमी जियोचें न्हय कालूच हांवें हो जोक आयकलो एकलो शिकतना ताका ते क्लासमेट हाडे ताका मोग जालो खंय मोग जातना मागीर तो काजारी जालो काजार जाल्ल्या उपरांत आतां सांगात आसतना ताका विचारलें न्ही सायबा तो कशें मोगार पडलो न्ही ताजें हांव माने केला सावंत करून दितालो माने केला सा कण कण कर म्हाका ताजी वळख ताका म्हजी वळख जावन आमी मोगार पडल्या आनी काजार जालो वय गी हो तुवें ताजें माने केला सा केल्ल्या वरी तूं ताजें काजार जालो गी वय आतां तुजें माने केला आसा तें म्हणी करता की ना तें ताजें माने केला सावंत करता म्हणालो ताजें माने केला आसा शिकताना माने केला आसा कोणें केल्लें होमवर्क काजार जाल्या उपरांत ताजें होमवर्क कोण करता तें बसून खाता ते हांवें जायत्या फावटी सांगलां कोणें सदरणीक भार शिताखार जावं नजो भाव भयणीनो देखून हांगा देवाच्या उतर तुका म्हाका आमकां सत्र जाय कितलें रोयलां आमी रोवंक आमी सुकल्यांगी आमी जिवीत जोडल्या पावना तुज्या मुखार ते हेरांक तें जिवीत मेळ्ळांगी आतां जेजूतान तें जिवीत मेळ्ळांगी ना एकल्या मात्र गी हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन तुज्या मापांक थोड्यांक मात्र गी सगळ्या मनशाक वेळाक देखून वेळा काळा प्रमाणे जेन्ना आमकां रोवंक आसा आतां रोवचें म्हळ्यार खाली झाडां मात्र न्ही फळ वस्तू मात्र न्ही तुजें बरेंपण तुजें कालतेपण तुजें विधेयपण तुजें देवासपण तुजें भक्तीपण ह्या वरवीं हेरांक ताजो फायदो आनी त्या वरवीं वेळ येतना कितें जाता रोयल्यार मात पावना एक वेळ रोयलेलें हुमटून काडूंक आसा थोडे नाका जाल्लें आतां पळय आतां पावस आयलो सगळ्यांनी कितें जालां रस्त्यार देगेर थंड मात्र न्ही आतां पोर आमी हांगा गेल्ले ते परत जाय जाल्यार वस्तू हाडूंक गेल्या आंगातान कोडयाळ वस्त जाल्यार सगळ्या रोडार पडल्यात काल ओड पोंड वय तशें सोडटात गी मेल्ल्याक पुरून काडून सयत पोंड भरतात की हें बरी ना ते केदाळ भरतात ताकाय वेळ आसा आतां बेगीन बरी ना भरला आतां कितें आनी एका पावसान ते परतून सबार फुडें आमी दुरतात हे पोंड आसा तांकां टॅक्स काणी येतात पयशे काणी येतात तांकां भरूंक जायना ते भरल्यार उरनात बरें जाल्यार कितें करीचें पावस रावाजे आदल्या हप्त्यांत आमच्या बाबा लॉरेसान ताज्या भावान हांगा येवन दिलें तन पुराय मान दिता म्हणलें मिशिनार जायत म्हणून आदल्या बुधवारा आमी टायम फिक्स केलो मंगळार राती हांवें फोन केलो नाका साहेब हें नाकात सगळो शिरांदेरचो पावस येता तुमचे मेशिनी पाड जावंक आसा आनी तण कातरूंक जायना म्हणून न्ही आतां सकाळीं मेळ्ळो वत पडोवन दी फादर वत पडल्या सोमारा तोंड काडया फादर तरी आसा की ना आमचोर नाका ताकाय वेळ आसा उमटून काडूंक वेळ आसा सबार पटी न्ही जिजून तो ती ओपार दिल्या की ना नोलियाची आनी गोवाची गोवा सांगता नेरी आसा वय मू स्विमींग कितें म्हणटात ते तूं ओपारीन ते तशें सोडा वेळ येता पयलीं हांव कितें काडूंक सांगतालो आनी उपरांत लोवणेकारांक गोव तुप्यान भरूंक सांगतालो देखून थोडे पटी कितें करचें सोडूंक आसा आमकां वेळ काडूंक आसा ताका तशें उमटून काडल्यार जायना तुमी माशले धरून गेल्या ते एका दाळे गरी घालून गेल्या ते ना गे गरी घाल्ली म्हणटाना माशले धरले म्हणजे त्या गुळूम केले म्हणटाना तक्षण ओडूंक आसा सोडूंक आसा कित्याक तिने आणकी भितर गिळूंक आसा खावंक सोड ती भितर गिळ्ळ्या उपरांत ते ताकाय वेळ आसा देखून सगळ्यांक गरी घालूंक येनात
हांव ल्हान आसतना आमी एक पोत म्हणटाले जरी तुजी गरी दी रे देंकळे ओडूंक म्हणून म्हळ्यार म्हाका गरी घालूंक येना करून गरी तुजी म्हाका दी रे देंकळे ओडूंक म्हणून सगळ्यांक जायना देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ते भाव भयणीन हुमटूंक एक वेळ आसा देखून हांगा पळय जावं पळय शुक्राच्या सोनाच्या रितीन ते सोड उमटूंक जायना हांगा जाता वस्ते रितीर वेळार कितें उमटयता तुमी कितें उमटूचें आतां आमचे विजय आनी सिमोन ते दोगी ते उमटून आसात आनी परवा ह्या येवच्या हप्त्यांत तण कातरूंक येता म्हळ्यार हांवें सांगलें मोदें मोदें ती व्हडली व्हडली झाडां आयल्यांत लजे कांटी दाट जाल्या ती पाळा समेत उमटून काडनासतात आतां व्हडले व्हडले ते दुसरे झाडां आसात ते मिशिनाक कट जाल्यार मागीर परतून पाल येतात देखून पयलेंत ओन काडून उमटून काडूंक आसात देखून भाव भयण तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत एक वेळ आसा तूं सदां उमटूंक गेल्यार जायना देखून हांगा वस्ते रे वेळार तुमी येतात बरें करून उमटून बरें करून नितळ जाल्ल्या उपरांत आहा ताजे उपरांत कितें आसा आसा मस्त आसा तें एक वेळ जिवशी मारूंक अयो जिवशी मारूंक कोणाक आतां जिवशी मारूंक म्हळ्यार मनशांक म्हण चिंते नाकात न्हू देवाचे उतर जिवशी मारूंक म्हणून मनशान जिवशी मारूंक गे तुजें तें असलें कोटेपण काण उडोवंक सैताना जिवशी मारूंक म्हण येत न्ही कोण तुजें जिवीत विबाड करता कसली ती सकत आसा वायट सकत आसा ती खाण उडोवंक नितळ जावंक मना नितळ जावंक चिंतना नितळ जावंक उतार नितळ जावंक तुजें जिवीत नितळ जावंक देखून जिवशी मारचें म्हळ्यार काल कोणाचो जीव काडचो म्हण चिंते नाकात तें नाश करून उडोवंक आतां जिवशी मारचें म्हळ्यार नाश करून उडोवंक मोसोर हगे हंकार गर्व जिद्द पारीकपण नाबोगसाणें हें सगळें नाश करून उडोवंक जिवशी मारचें म्हळ्यार आतां एकल्या जिवशी मारल्या उपरांत परतून जीव जाता सांगा तर तुजो मोसोर तुवें जिवशी मारल्यार परतून जीव जावंक सोडूनच अहंकार जिवशी मारल्यार जळ्यार रे बऱ्यो जिवशी मारतात तुमी आनी तुमी जाणात एक मारल्यार आनी दुसरें ना तें एक जळान मान पळय एका मुयेक गुड्डोवन पळय हिंड ते तांगी पळय पळय मू तें न्ही हांगा तुजें तें असलें सगळें ताजें वायट अशुद्धपण खाण उडोवंक एक वेळ आसा एक वेळ बरो करूंक एक वेळ बरो करूंक आमी बरे आसले आमगे एका काळार कोणी आमकां बरो केला काळ आयला वेळ आयिल्लो आमकां वयगी तुका आनी म्हाका आमकां बरो जावंसो एक वेळ आयिल्लो गी ना आतां आसा आयला गी ना मुखार येतलो गी ना आनी की चड आनी चड तुका आनी म्हाका आमकां बरो करूंक वेळ येदोळता आयला हाज्या पयलीं आमी पळय वायट आदारून नासतना एका काळार आमकां तो वेळ आयिल्लो तशें जावन आज हांगा आसा आमी जायते वायट आमी सांडून आसा बरें आदारून आसा बरें चिंतून आसा बरें उलोवन आसा बरें जिवीत जियोवन आसा पूण जायत्यांक तें मेळ्ळें तांकां संवसारी मनशां मेळ्ळें बरें जावंक पूण तांकां वेळ येतालो की ना हे मतींदरीचे तांकांय तांचो वेळ येतलो केदाळा म्हणलें हांव आनी तूं आमी नेनाव कित्याक हर एक सोम्याच्या योजना प्रमाणे जावंक आसा वय की न्ही एका ना एका काळार तांकांय आमी जल्मातावन तशें आसले आमगे जल्मातावन आमी अशें आसले आमगे आमी सांगता न्ही एपेसकारान बरोवन सांपावलो अवस्व 2 वळी एक आनी 2 एका काळार आमी मेल्ले हांव खंय आयका तुमच्या अपराधांनी आमच्या अपराधा वरवीं आमच्या पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्या एका काळार आमी मेल्ले हांव तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन सोलो नासल्या कोट्या वाटेन आमी सोलो बरेंपण आदारूंक ना पण आमकां बरें आदारूंक खंय एकल्यान वाट दाखयली कोणें जेजून मोग केलो मनशा कोळास ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेस जेजून मोग केलो मनशा कोळास ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेस जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो आतां हें बरें करूंक तुका आनी म्हाका आमकां शिकयलां कोणें आमच्या आवय बापायनी जाल्यार तांणी शिकयल्यार आमी तांचें आयकूंक ना तुमच्या इश्टांनी शिकयल्यार शिक्षकांनी गुरूनी तुमकां शिकयलां जाल्यार आमी तांचें आयकोना वय मू पूण आतां आमी आयकता जाल्यार कोणें शिकयलां बऱ्या गवळ्या जेजून बऱ्या इश्टा जेजून बऱ्या सोम्या सोडून दरा जेजून देखून तो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत पळया न्ही आमकां वेळ लाभलो बरें आदारूंक बरें चिंतूंक बरें उलोवंक बरें जिवीत जियोंक आसा वेळ
एक वेळ मोडूंक एक वेळ बांदूंक कितले मोडूंक आसा आमी बायलें पुरा मोडटा संवसार कितें पळय नाका जाल्लें जायतें मोडटा आमी घरां मोडटा नवीं बांदता पोरण्यो गाडयो मोडटा नवी हाडटा पोरणे आसले सगळें मोडटा फर्निचर नवें करता पूण तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितलें मोडूंक आसा सोडूंक आसा त्याग करूंक आसा तुजो अहंकार तुवें धरून रावल्यार तो मोडूंक आसा अहंकारान आमी कितें जाता नीट जाता कालतेपणां आमी मोडूंक आसा म्हण तशें अहंकार आसल्या वेळार आमी अहंकारान फुगता वय मू मोडचें म्हळ्यार कितें दंपरार पडचें गी कालतेपणान गी तो अहंकारय मोडूंक आसा गर्व मोडूंक आसा आमचो द्वेश मोडूंक आसा मात न्ही जें कितें तुज्या म्हज्या आमच्या ह्या आत्मीक जिणेंत आमकां कितें पळय मोडूंक आसा तें सक्कड ताका वेळ आसा देवून जावं परत वेळ एक वेळ बांदूंक न्ही आतां एक वर्स जाता ऑगस्टाच्या 4 तारखेर आमकां लायसन्स मेळिल्लें ह्या नव्या बिल्डिंगाचें आतां बांदून पुरो 12 तारखेर तयार जाता वय मू वय की न्ही ताच्या आदल्या वर्सा बांदिल्लें गी येवच्या वर्सा बांदता गी ह्या वर्सा भितर बांदून जालें वय मू परत बांदूंक आसाय बांदिल्ल्यान रावंक आसा की ना आतां बांदता रावंक जाता तुमी रावल्यार तें जावचें ना ताका वेळ आसा आनी आजूच जायचें म्हळ्यार जायना येवच्या वर्सा पळय म्हळ्यार जायना आतां तुमकां उक्त्यान सांगता हेंच 3 वर्सां पयलीं आमी बांदून सुरू केलें जाल्यार ताजो खर्च अर्द्याक अर्दो आसतो पूण त्या आमचे कडेन कांय ना आतां हेंच आतां 5 वर्सां उपरांत बांदचें जाल्यार आतांचो खर्च 1.5 जाता देखून त्या वेळार बांदल्यार मातसो मान जाता भाव भयणी न्हू म्हणटात न्ही म्हणटात जितलो जितली लांब न्ही कितें सांगणी आसा जितली मांद्री तितलो पांय सोड म्हणून न्ही मांद्री कितली आसा तितलोच पांय सोड म्हणून न्ही तुज्या हातांत आतां म्हणजे हातांत तुज्या हातांत काल एक 10,000 रुपये आसात 10 लाखाचें येवजण घालून जाता गे केदाळ घाली 10 लाखाचें येवजण 12 लाख जाताना पळय न्ही 12 लाख जाताना 10 लाखाचें येवजण घालीचें खंय हें बरें आसा ताजें कोत्ता म्हळ्यार तें मुख जाताना ते 12 लाख जातात म्हणून भरती 10 लाखांनी कांय जायना म्हणून पळय बरें सारकें 10 लाखाचें येवजण तुजें आसा जाल्यार तुजे कडेन 12 लाख आसतना सुरू कर नाजाल्यार तुजी येवजण कंप्लीट बरें डॉनाल्डाक अनुभव आसा देखून बांदूंक वेळ आसा एक वेळ रडोंक रडोंक वेळ आसा की केन्ना रडोंत आसतात गे तुमी पूण रडल्यात की ना केन्नाय कोणा वरच्या मरणाक तुमी रडटात म्हाका पोर सांगलें घरची रडनात खंय ती मरणाक गेली न्ही रडल्यान खंय म्हाका विचित्र दिसलें घरची म्हाजी कोणी रडिल्लीं पळोवंक ना मेळनात खंय कोण गेल्लीं आत पळय ती रडटात खंय कांय भाड्याक येल्लीं गी हांव ना हाज्या पयलें बाबा स्टॅनी नेपटी म्हणलें भाड्याक रडोंक मेळटात म्हणून मेळटात गी तूं भाड्याक आनी म्हणून रडटाय गी असली रडचें म्हळ्यार तें न्ही तुज्या जिवितांत रड रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत रडोंक आसा कोणी जल्मातना आमी आसल्यार पावना कोणी मरतना आमकां रडोंक आसा कोणी दुखयतना आमकां रडोंक आसा कोणी आमचो विश्वासघात करता आमकां रडोंक आसा ताजे वनी चड रडोंक आसा जेन्ना खरेंच तुजें पाताक तूं वळखताय देखून ते कांतार हांवें केलें रड रड तुजें पाताक तूं रड फाटलें जिवीत तुजें रड आनी वायटाक कर फाट सोदून सुम्याची वाट देखून रडोंक वेळ आसा आमी रडोन जाला म्हूण आतां रडोंक करची गरज आसा पातां रडल्यात वय मू पातका फाट केल्या वय मू देखून आतां हांसोंक आसा की ना हांसोंक वेळ आसा की एक वेळ हांसोंक हांसून नासून ताळयो पेटोवन ताका वर्णूंक जाय जेजो म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यां सांगूंक जाय हांसून नेसून पेटोवन ताका वर्णूंक जाय जेजो म्हजो सगळ्यां सांगूंक जाय
जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू होरे तर तुमच्या सांगात आसतना मी रडतात गे आसतात नटल्यार देखून आमकां आतां हांसचो वेळ की रडचो वेळ कित्याक म्हणून बावस्ट्यांनी म्हणालो कोण गे आमच्या शिकोवणी विरोध म्हणटा खंय हें हांसचें नाचचें आनी पळय ते पवित्र पुस्तका प्रमाणे न्ही म्हणून होरे तूं तुजे सांगात आसा जाल्यार होरे ताचो तूं आसा होरे तुजे समय आसा जाल्यार वय मू वय की न्ही जैताचें जिवीतून जीवन आसा जाल्यार हांसोंक सांगिना नाचोंक सांगिना तांबडो दर्यो उतरोवन मिरयाम हेरा स्त्रियांक आनी येवन घुमटा वाजोवन नाचलें गिना दावीद राय आर्क पेट तें पुरसांवार वरताना दावीद रायत नाचलो गिना भाव भयणीन एक वेळ आसा केदाळे कोणी कोणाचें मोरण दवर आमी आसोन आसोन नाचोंक जायना हर एका वेळ आसा हांसोंक वेळ आसा आनी एक वेळ रुदान करूंक एक वेळ नाचोंक पळया न्ही रुदान करतना कोणी नाचनात न्ही आतां बँड वय की न्ही पोरी रॉल्विनाच्या हाका बँड आसलो मग तुमी नाचतल्या ती रुदान करतल्या ते बँडाची कंतर नाचचे हाडली गी नाचणारी हाडली गी कली हाडली रुदानाची कशी तुजी जावं तुजी कशी वय मग तर नाचोंक जाता त्या जाळा रुदानच वय मू देखून हर एका वेळ आसा आनी त्या वेळार कोणी नाचता जाल्यार तो पिसो वय मू आनी कोणी नाचतना आसतना कोणी रडता जाल्यार तोय पळय काळ दाखोवन दिता तुका आनी म्हाका आमकां वेळ दाखोवन दिता त्या वेळांत आमी पळया न्ही सोमेच्या एकवटांत आसतना भाव भयणीनो एकलो आसता जाल्यार आनी एकलो रडना सगळे आसतात एकलो नाचता जाल्यार आनी एकलो बसोन दोळे वाटोवन पळोवन करून सोमेच्या एकवटांत आसल्यार सगळे देखून हांगा दनपारां पळया न्ही गी नाचोया नाचोया सगळीं मेळोन नाचोया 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 सगळीं मेळोन भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडा हालोन वडा सगळीं हालोन धालोन नाचोया नाचोया भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडा हालोन वडा सगळीं हालोन धालोन नाचोया नाचोया नाच रे बाबा नाच रे बाबा नाच रे बाबा नाच रे बाबा नाच गो बाये नाच गो बाये नाच गो बाये दनपारां तुमकां नाचयता वय मू आतां तुमकां उठोन नाचयले वेळ आसा ताकाय वेळ आसा नाचोंक ताचे पयलें जेवंक आसा की ना जेवणा पयलें नाचोन मागीर जेवंक येता आमी जेवण जाल्ल्या उपरांत फाटी आयिल्ल्या उपरांत वय मू संतोश बरी जावन नाचोंक वेळ आसा एक वेळ फातर भायर उडोवंक एक वेळ ते एकठांय करूंक पळय न्ही हर एकाक कितले पुटी आमी काम करता फातर रास घालता वय मू थोडे पुटी एकठांय करता थोडे पुटी कितें करता भायर उडयता वय की न्ही सगळ्याकी वेळ आसा भाव भयणीनो बरें करूंक की मात्र न्ही कितें म्हणटा तें कितें आसूं नजो तें काडूंक वेळ आसा सबार पुटी आमी एकठांय करता आतां हांगा पळय बांदिचेले खंय कितले सुमार 20 लोड फातर आयल्यात एक लोडांत 400 आतां 20 लोड म्हळ्यार कितले जाले सगळ्या ग्रावंडार फातर तो भरिल्ले आतां बिल्डिंगाचें काम जावन आयलें आतां ते दोग देग जाण आसा कितें उरल्यात परत रास घालना आसात जालें रास घालूंक वेळ आसा विंसूंक वेळ आसा एक वेळ वेंगूंक एक वेळ वेंगी नासता रावोंक केदार वचून वेंगल्यार जायत गी सांगा केदार वचून वेंगल्यार जायत गे आसा की ना वेळ थोडे मेळ्ळ्या वेंगतात कितें मेळिल्लो लाभ म्हणून देखून क्रिस्मसाक राखून रावतात कोणीय न्ही ती व्हरून वचून धरलेंत आरोन धरलेंत पोटलून धरलेंत वेंग मारलीत वेळ आसा भाव भयणी ताकाय वेळ आसा खंयच्या कडेन वचून आरोन धरनाकात पोटलून धरनाकात थोड्यांक तितली संवय देवाचें उतर सांगता
साबार जाल्यान ते कण साबार जाल्यान सिक्किता लाभा एक अवकाश मेळ्ळो सक्कोड वचून हांव थोडे फावटी हांगा बॉक्सांनी चाचे वेळार जाता राज्य संदना वेळार हांगा वचतरी राज्य आसा राज्य म्हळ्यार कळटा न्हू तुमकां रिकन्सिलेशन म्हणटा आमी वय मू थोडे बरे फायदो जोडटात आसतात तुमी तुमकां बोशा आरोन धरला कोणेंगी आं वय हां कोणे आरोन धरून नजो कोणे वेंगेन दिवन नजो तांणी धरला नेंगे हांगा टायट धरला सोडिनात मागीर देवाचे उतार सांगता ताका वेळ आसा खंयच्या घडी वचून हारोन धरनाकात पटलून धरनाकात जावं पुरो दुखाचो दीस एका बुजोवनेचो दीस खंयच्या घडी ती हें दिवंक आसा बुजोवन त्या वेळार मात्र वेंगो की एक वेळ वेंगीन आसता रावो वेंगीन आसता रावो की वेळ एक वेळ सोदूंक एक वेळ सांडूंक पळय न्ही सोदूंक वेळ आसा सबार फुटी खंयच्या भायर पडनातले सोदची गरज आसा हां सकट त्या जाग्यार आसा सोदूंक जातात की तुमी सिधा काडटात आनी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही सकाळीं उठून वतालो थंय सुरू वर्द मेळून 5 वर्सां थंय मिसांव गांवांत आसलो सकाळीं उठाचें म्हाका 5 वरां उठून 6 वरां भायर सज्जता हांवें नाल्यार पावना हांव थंय हांवें पावच्या पयलीं ते पोरां तांच्या शेताक वतात तांच्या गाद्यांक वतात कामाक हांव तशें सकाळीं गी 5 वरां उठलां हांव सदांचे बरें उठोन सगळें रेडी जालां एका हातून बायक आसलें हेल्मेट हातांत आसा चावी सोदता दोरच्या जाग्यार चावी ना कितलें भायर भितर चावी सोदता आतां चावी नासतना बायक स्टार्ट जाता खंय दवरल्या बाग मेजार दवरल्या की खंय दवरच्या कडेन ना कुजना म्हणून दवरल्या सगळ्यान दोन सोदता खंय सोदची चावी म्हज्या तोंडांत आसा तोंडान चावी दवर हांगा हेल्मेट कालिंग कान येताना हांव चावी सोदतां चावी खंय आं तुमी आसतात ओगूचो पिसो घे म्हणून आयकोना तुमी कांद्यार मोडू दवर न्हू एकलो मोडू सोदतालो खंय आनी माथ्यार वॉकलो दवर एकलो वॉकलो सोदतालो खंय आयकोना तुमी एकलो 2 वॉकलां दवरतालो एक दोळ्यांक आनी एक माथ्यार विचारलें खंय 2 वॉकलां कित्याक एक भायर पडल्या आनी एक सोदी नाका 2 वॉकलां कित्याक बरें जालें 2 वॉकलां दवरता 2 बायलांक दवरना एकली गेली आनी एकली नाकाय म्हणून हर एक वेळ आसा भाव भयण न्हू केदाळे सोदूंक जायना हां देखून देखी सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांतांव तकलो सोमिया तुजो देख आमी संवसारांत शिंपडोन आशिल्ले हांव हेने तेने भोंवन आशिल्ले हांव सोदून पावले हांव सोम्याच्या पांयां तळा आनी जेन्ना तो तुका म्हाका आमकां मेळ्ळो त्या घडयेंत सोदूंक ही वेळ आनी एक वेळ सांडूंक हां सांडूंक वेळ कोणाक सोदिल्लें मेळिल्लें सांडूंक की हां खंयचें सांडूंक सांडा संसार माया पाठ करून या वळखा ओटा प्राणिया सांडा ओ संसार माया पाठ करून या वळखा जेजू सांडूंक आसा कितें सांडीचे वायट इश्टाघात सांडीचे संवसार सांडीचे कितें सकट देवाक मानवनातलें तें सांडूंक वेळ आसा देखून तोय वेळ देवान तुका म्हाका आमकां दिल्ल्या वरी आतां तें सगळें सांडून न्ही तुका एका म्हणजे कंतरांत आसा तोकोन आयलो सकट सांडून आयलो तोकोन आयलो सकट सांडून आयलो दोंपरां धाडून आयलो सगळें होगडावन आयलो दया कर म्हजी दया कर म्हजी दया कर वेंगेन म्हज्या गे तूं म्हाका धर तूं वेंगेन म्हाका गे तूं पोटलोन म्हाका धर तूं कोणें तुका वेला सोम्या खंयस तुका दवरला तुजे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला म्हज्या जेजूक कोणें वेला म्हज्या राया
कोणे वेला मोजा जेजूक कोणे वेला मोजा राया सोदून आयल्या मात्र न्ही हें सोदून येताना कितें आमी सोडून वचूंक वय मग जुसो पटलाव करतना शिसांनी कितें सांगलें तुमचो कुरीस घेवन येया म्हणलें वय मग मागीर तांणी तांची झाडां सांडलीं ना माते वास वंजेल अवस्वर 4 आनी वळ 18 आपली झाडां आपली दोन आपल्या बापायक जेबेदेवाक सोडून या सांडून ते जेजूच्या पटलान गेले म्हणटा देवाचे उतर ऐका एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रो म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक ताणें देखले सरोवरांत ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले आनी ताणें तांकां म्हणलें येया म्हज्या पाटलान म्हणून जेजून तांकां सांगताना आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या पाटल्यान गेले फळ्यान आपली झाडां सोडून या सांडून आनी उपरांत जाकोबानी कोण तो जुवांव आपली ती मुखली वळू आसा मुखार तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव जाकोब आनी जुवांव जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापय जेबेदेवा सांगता एक माचव्यार ते आपली जाळां समा करतले तांकां ताणें आपयले तक्षणच मासवो आनी आपल्या बापयक सांडून ते ताच्या पाटल्यान गेले मासवय सांडलो जाळां सांडली बापायक सांडून ते ताच्या पाटल्यान गेले देखून जसो फाटलाव करून घेताना देखून व्हडा मिसा सुर्य सांगले वो एकवट जोडचे खातीर जाय ते सोडूंक आसा सांडूंक आसा वो एकवट आमी आपणाच्या खातीर आमकां सोदून येवंक आसा जायते उमटून कान उडोवंक आसा ताच्या एकवटांत आयल्या उपरांत जायते आमकां बरेंपण रोवंक आसा ओंपूंक आसा काल आमी आयल्या सगळें जालें म्हण जायना भाव भयणीनो देखून आमी सक्करता सरी करचें तुज्या ह्या सोम्याच्या एकवटान तुवें सदांच रावंक थीर रावंक सकाळी सकाळी आमची आलीस बाय आयली ते वयर येयली कशी आय घट्ट निट्ट फिट्ट म्हणाली घट्ट निट्ट फिट्ट म्हणून घट्ट निट्ट फिट्ट कोणा तें जेजू तें जेजू तें घट्ट आसा हांव जेजू निट्ट आसा आनी जेजू तें फिट्ट आसा म्हणून सोदूंक एक वेळ सांबाळूंक आसा की ना आतां आमकां मेळिल्लो आमी भावार्थ जोडूल आमी भावार्थ आमकां मेळिल्लो मोग आमकां मेळिल्ली जानवाय सर्गीची जानवाय आमकां मेळिल्लें जिवीत सांबाळूंक आसा की ना साबार जाणांनी सांबाळूंक ना पावलो कितें म्हणटा तिमोथी बरयल्या 2 पत्रांत 4 आनी वळ 6 म्हजो भावार्थ हांवें कितें म्हणटा म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला हें गरजेचें वस्ती रित्यो जायत्यो केल्या आतां वस्ती रित्यो पण तुजो भावार्थ सांबाळला गे ह्या जेजू आसलो एकवट सांबाळला गे जेजू तुका आसलो मोग सांबाळला गे ह्या तुवें जेजूक दिल्ली भास सांबाळल्या गे कितले जाण त्या एका म्हज्या शिकवण सांगलें दुकरा बरो करून शाम्पू घालून धुल्लो बरें करून टर्की टावलान ताका पुसून ताज्या आज्या कालें घालें बेल्ट घालून ताका बरो पाटो बांदून बरें करून ताका एक चेन घालून व्हरून गेलो पूण थंय कोदळ कितें म्हणटा ते कोंडाक लागीं येताना तो परमळ न्ही दुकराक परमळ तो तुमकां घान ताका येता असो परमळ येताना तो कसो वेमू सांबाळलें गे साबार जाणांनी कितें करता आमकां मेळिल्लें आमी सांबाळूंक ना आमी होगडायला जेजूतान मेळिल्लो मोग गी ह्या जेजूतान मेळिल्लो आमकां आदार गी आमी जायत्यांनी होगडायला सांबाळूंक हें गरजेचें भाव मयनी न्हू हांगा सांबाळ म्हणटा म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला कशें पळय न्ही गी देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सांबाळटा ह्या जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सांबाळटा तशें आमी सांबाळूंक जाय आमकां दिल्लें जोड दिल्लें तें बरेंपण बोळेपण सादेपण भक्तीपण विश्वासीपण तें देवाचपण आमी सांबाळूंक आसा कोणें कितें म्हणलें म्हणून फाल्यां तें होगडावंक न्ही कितलो सांबाळलाय ह्या जेजू तुवें व्यक्त केलो तो मोग कितलो सांबाळलाय तुवें केल्लें तें कितें समर्पण कितलें सांबाळलाय तुवें दिल्ली भास जेजू कितली सांबाळल्या साबार जाणां हांगा साक्ष दिल्या पूण मागीर आमी पळयता तांच्या जिवितांत सांबाळूंक ना दिल्ली साक्ष सांबाळूंक ना देखून सांबाळूंक एक वेळ भायर उडोवंक आतां भायर उडोवंक आसा जायते नाका जाल्लें येतात की ना उडयतात की ना तुमी
कितले उडयनात नाक पिळणं काही भितर उडयतात भायर उडयतात हांगा बोरलां अर्द्यांत दरकाल दरकाल भायर उडयतात भितर उडयतात पूण ग्रेस्त आसात दुबल्याकान धरणी मारतात खंय ग्रेस्त घालून बोल्सान घालतात खंय तातूंत ग्रेस्तां पैकी हांव एकलो ग्रेस्तां पैकी हांव एकलो कितें समजालें तुमी बसल्यात नाजाल्यार धरणी मारता आसलो तुमी हांगा मुखार बसल्यात नाजाल्यार आनी दुबळो म्हूण दाखयता आसलो हें बरें भायर उडयता आमी हें बरें वेगी वेगी न्ही गे हें कोणी ना जाल्यार वचून थोड्यांतले तुक्क घान हांगा जें काम करचें हांगा रावूंक दिलां थंय सकयल्या रुमांनी ते स्टेज रुमांनी कितलें भायर उडयता जाणां गी त्या वॉश बेसिनांत फुक्क करून तें बरें भायर उडयता खंयचें भायर उडयचें कितें भितर जावन येता पळय तें कोटेपणाच्या पयलीं आयकलां तुमी वयमू कितें भितर वता तें तुका अशुद्ध करना कितें भितर जावन भायर येता तें सकट कितें करचें भायर उडयचें भायर उडोवंक एक वेळ आसा एक वेळ पिंजूंक एक वेळ शिवोंक न्ही गी कितले बरें पिंजूंक ना आमी परने परत तिरकोट न्ही गी पिंजलां ना पिंजलें तशें सोडलां गी पयलें आसलो तो 2 चड्ड्यो या 2 शर्टां थंय परत पिंजून आसलें जाल्यार आमी कितें करतले ल्हान आसतना शिवंक शिकले हांव आमकां घरा दुसरें नवें ना तेंत पिंजलेंत शिवयचे आनी परतून तेंच घालून वसायचे देखून आसा पिंजूंक वेळ आसा आतां सगळें घालून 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 म्हणजे तुवाले पोरण्यात हांवें सांगल्या जिल्साना ते गेल्या पिंजल्या खान उडय सायबा म्हणून तो बरें करून परतून इस्त्री घालून म्हाका फाटीन धाडटा आसा सुमार आसात ते धाकटे हे पळय यूज करून करून कितें जालें पातळ जावन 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 थोडे फुडें मागीर हांव ताणें इस्त्री घालून दिल्ल्या उपरांत पळय तो पिंजला म्हाका फाटीन दिला चीर करून मागीर उडोवचो आसा की ना तुमी कांय पिंजूंक ना तुमी कोणाचे राग आयल्या मात पिंजता दिसता हे करून तूं तो ताळो कित्याक पिंजताय म्हणटात वय आयकोना तुमी म्हळ्यार अर्थ कितें तुमकां तो मात करता पिंजच्यो म्हळ्यार कितें म्हणून काळ येता व्हडलो ताळो पिंजताय अर्थ कितें आयकोना तुमी ताळो पिंजचो म्हळ्यार तो न्ही हांगा कितें आसा पिंजून उडोवचें आसा पोरनें आसा तें काल दवरून घेवंक ना कितें काण उडोवंक आसा पिंजूल्लें आसा ह्या सगळें तें पुराय उडोवंक वेळ आसा मात्र न्ही थोडें इल्लें पिंजलां म्हणून उडोवचें न्ही थंय कालेंक आसा आतां तुजो गाय जाला तुका चिरला आतां तशें सोडटात की शिंवतात सांगा मागीर शिवंक वेळ आसा एक वेळ ओगी रावंक एक वेळ उलोवंक पळय न्ही वगे रावंक आतां तुमी वगे रावल्यात वय मू म्हाका वेळ कळलो ओडोल बाबा एंड्रू कोलो वेळ आसलो आमकां कोलो वेळ आसलो ताजे पयलीं बाबा विक्रमा कोलो वेळ आसलो आतां कोलो वेळ ताका आतां उलोवन दी पळय वय की न्ही पळया न्ही गी कशें समजता आमकां त्या वेळार ओडोल ते उलयतना आमी वगे आसले हांव आतां हांव उलयतना तुमी वय मू मागीर ते उलयतना परतून म्हाका वगे रावंक आसा की ना आसा बाबा म्हण हांव तूं उलयता म्हळ्यार जायना देखून उलोवंक वेळ आसा वगे रावंक वेळ आसा एक वेळ मोग करूंक एक वेळ द्वेष करूंक द्वेष कोण आसा करीचे द्वेष कोण आसा करीचे वायट आसा आमी द्वेष करीचे वायटाक आमी पाठ करचे वय मू आतां द्वेष करूंक द्वेष करूंक की हांगा बरें येयला म्हणटा आमी ताचो आसो द्वेष करचो न्ही वायट आसो द्वेष करचो मात न्ही कितें आमकां कोट्यापणाक व्हरता ताचो द्वेष करचो आनी मोग करचो कोण आसो सर बरेंपण आसो मोग करूंक शिका भक्तीपण आसो बरेंपण आसो पवित्रपण आसो कालत्यापण आसो विधेयपण आसो विश्वासीपण आसो हाजो मोग करा आनी द्वेष करची कितें म्हजे कडेन कितें वायट आसा जाल्यार ताजो द्वेष करचें म्हजो राग आसा न्ही हय म्हाका नाका आय हेट माय एंगर म्हणायचे न्ही आय लव माय एंगर म्हणून न्ही थोडे म्हणटात म्हजो राग म्हजो मोगा आसो कित्याक हो म्हाका राग रागता म्हणटा थोडे वय गी राग मोग आसो गी राग मोग आसो गी जायत्यांक तुमकां राग मोग आसो हांगा पूण कितें करता राग आसो कितें करा द्वेष करा सर वायट आसो द्वेष करा देखून तोय वेळ आसा मोग करूंक वेळ आसा मोग करूंक खंयचे आसो
पहिले देवाचो मोग करूंक वय मग आनी पेल्याचो मोग करूंक वय मग देवाचो आनी पेल्याचो मोग करतना जायते देवाक कितें मानवता ताचो मोग करूंक देवाक कितें महिमा हाडटा ताचो मोग करूंक वय मग पेल्याक कितें बरेंपण करून दिता ताचो मोग करूंक वय की न्ही तुजें दया माया तुजी कादंबरी कालतेपण सादेपण बळेपण पेल्याक बरें करता वायट करता ताचो मोग करूंक तुका काही वेळ आसा पण आनी कितलें शिकोवंक आसा आमकां काल एक ल्हानशें एक हें एकलेच उपदेश कसो आमकां सांगता पळय पण हातूंत आमी गुंडाळ्यान आमी गेल्यार आमी हाचो फायदो जोडला गे आमी मोग केला गे जें कितें हेरांक तुवें मोग केल्ल्या वरी म्हळ्यार संवसारी मोग न्ही कुडीचो मोग न्ही तुज्या मोगा वरवीं तुज्या बऱ्यापणा वरवीं ताका बरेंपण जाता जाल्यार बरेंपण आदारचो मोग एका कोणाक सोंसणिकायेन आयकोनचो मोग कोणाच्या गरजान पावचो मोग कोणाक एक सुर्याक सांगत दिवचो तो मोग कोणाक एक उतार दिवन बुजोवचो तो मोग हाचे पयलीं आमी आयकलें धैर्य दिवचें उतार परच्या अशें हातूंत आयकलें मग सरस्वती सेवाक कितें दिता धैर्य दिवचें उतार वय मू तोय मोगूच तूं तो मोग दाखोवंक वेळ आसा आनी एक वेळ झुजूंक एक वेळ शांतीन जियोंक कसलें झुज हाचे पयलीं सांगलां तुजें म्हणजे आमचें झुज अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपती विरोध कोणा विरोध झुजोंक न्ही एकामेका झगडें करूंक न्ही बोलात तोजे म्हणून न्ही पयलीं आमी संवसारांत आसतना कितें करतालें झुजतलें वय की न्ही कोंबे झुजल्या वरी या तूं आसा न्ही तेका लागून जल्ली कट्टू करना कळ्ळें न्ही ते झुजाना न्ही जल्ली कट्टू म्हळ्यार ते वय पाड्याक सोडटा तो पाडो आनी तुमकां हाडटा न्ही वय पूण कोंब्याची झूज पळयला तुमी कोंबे झुजतात वय मू तशें आमचे जायते जाण तरणाटे तें झूज न्ही झुजोंक आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाया झुजा कावाच नेसोन आयते रावा आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाया झुजा कावाच नेसोन आयते रावा आमी झूज मांडुया आमी झूज मांडुया आमी झूज मांडुया आनी देवाचे राज जोडुया आमी झूज मांडुया आमी झूज मांडुया आमी झूज मांडुया आनी देवाचे राज जोडुया एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रां मसवार 6 आनी वळ 12 कितें म्हणटा आयका एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 12 आमचे झूज फकत मनशा विरोध आतां झुजोंक मनशा विरोध न्ही भाव भयणीनो कोणाय कडेन लढाय नाका झगडे नाका मनशा विरोध तुमचे झूज न्ही अंतराळार आसलेल्या आतां आयका हें झुजाची आमी साबार जाणांक ह्यो सक्त्यो दिसनात काळोखाच्यो सक्त्यो म्हणटा आमी वायटाच्यो सक्त्यो साबार जाणांक कळीत ना तुका हाडच्यो वडण्यो आशा ताळण्यो हाज्या फाटल्यान आसा एक सकत ह्या सक्ते विरोध झुजोंक जायत्यांक नाका देखून वस्ते रे ते वेळार गुंडाळ्यान आमी तुमकां दाखोवन दिता ताळण्यो म्हळ्यार कसल्यो ताळण्यो कुडीक संबंद जाल्ल्यो ताळण्यो ह्या जीव नाश करच्यो ताळण्यो आत्मो नाश करच्यो ताळण्यो हांगा बरें गुंडाळ्यान तुमकां आमी विवास दिता देखून तुजें म्हणजे आमचें झूज त्या ताळण्या विरोध आमच्या बापा म्हणल्या उपरांत निमाणे कितें म्हणटा आनी आमकां आमच्या तो झुजता न्ही आमी आमच्या त्या वायटाचे ताळण्यांचेर झुजोवंक आसा देखून आमचें झूज अंतराळार असलेल्या अधिकारी आणि अधिपती विरोध अंधकारी संसाराच्या राजत्व आणि प्रभुत्वा साबार फावटी भाव भयणी आमकां कळीत ना तो म्हजो दुस्मान न्ही हो म्हजो दुस्मान न्ही ताजे मारी पातेकलो झुजता ताजे मारी पातेकलो तुका वायट करता हाचे पयलीं जायत्यांक तुमकां कळीत जालां आतां पेद्रू दुस्मान गे जेजूचो पेद्रू मुखांतर मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हांवें म्हाका मारूंक आसा म्हाका मागीर जिवांत उठोवंक आसा म्हण वय मग तेदा पेद्रू कितें म्हणटा हें तुका घडचें नाका म्हणटा जेजू कितें म्हणटा म्हजे सरशिलो पयसर तर कोणा मुखांतर पेद्रू मुखांतर सैतान ताजीं कामां करता साबार फावटी हांगा आमचे झूज रक्त मांसाच्या मनशा विरोध न्ही म्हणल्या उपरांत तुमकां समजाचें एक सकत आसा अंतराळा वयली सकत काळोखाची सकत तुज्या दोळ्यांक दिसनातली सकत ती सकत कितें करता अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपतीक एफिशियन्स 6:12 मुखार आमचे अंतराळार असलेल्या अधिकारी आणि अधिपती विरोध अंधकारी संसाराच्या राजत्व आणि प्रभुत्वा विरोध आज पळय न्ही अंधकारी संसारांत ती सकत आसा ती रास चलयता
सगळ्या कोट्यापण ह्या संवसारात खंय तावन आयला या सक्तेतावन आयला काळोखाच्या सक्तेतान ही काळोखाची सकत खंय तावन आयल्या देवसारांत आयल्या देवसार खंय तावन आयला एम कोणान तावन आयला एम कोणाचो जाल्यार तो येतो ना आल्लो वयतान पडला सकला ताका आनी ताच्या दुतांक धरणीक शेवटेला सरकार आसलो तो देवदूत जावन देवाचे रूप राटलो देखून ताका आनी ताच्या दुतांक धरणीक शेवटिले देखून सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा म्हणटा तो वावराड्याक आपल्या वावरा वरवीं कितें फायदो निंग मनीस वावर करता निंगे अशें वावर करता गे सगळें तुजें म्हणजे आमचें जीव शाश्वत म्हणल्या बरी ते मुखार वाचच्या पयलें उपदेशका वचवर 1:2 वास Ecclesiastes chapter 1 and verse 2 उपदेशक म्हणटा व्यर्थच व्यर्थ व्यर्थच व्यर्थ व्यर्थच व्यर्थ व्यर्थच व्यर्थ सगळे व्यर्थ सगळे व्यर्थ हें आमकां कळना भाव महीना आतां समजना आमकां निमाणे घडी तुका म्हाका आमकां कळटलें हें पुरो इतलें बरें करून कितें फायदो हाज्या पयलीं सांगला न्ही एकलो आमच्या हातूं सोसायटींत आसलो एकलो ब्रदर म्हळ्यार मरणा पर्यंत तो ब्रदर जावन तो जेलो ब्रदर म्हळ्यार आमच्या हातूं पाद्र्यापी आसात ब्रदर आसात परपेच्युअल म्हळ्यार काय म्हणटात मिशनरीज ते ब्रदरहूड म्हणून तो भायल्या गांवांतल्यान आयिल्लो हांगाच्या तरणाट्यांक बरें ताणें तरबेती दिली कशें रुखाडाचें काम करून शिकयतालो कार्पेंट्री व्हडले वर्कशॉप ताणें घाले व्हडले मिशनां ताणें घाली आनी जायत्या तरणाट्यांक ताणें बरें काम शिकयलें हें केलें पुरें केलें पूण निमाणे कडेन मरतना ताणें म्हणलें हो आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो म्हणजे सगळें जिवीत एक मिशनरी जावन एक सगळो त्याग करन म्हज्या कुटुंबाक पयस करन जेजूचो फाटलो करूंक हांव आयिल्लो निमाणे हांवें केलें कितें संवसारी कामच केलें ते सगळें व्यर्थ कितें गरजेचें आमकां करूंक आसा वडोल आमी आयकले कितें त्या प्रमाणे पूण खंयचेंच सदां काळ उरना हो संवसारान ताच्यो अंदन्यो जुवांचें पयलें पत्र वचो 2 ऐका 16 आनी 17 1 John chapter 2 verse 16-17 संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो ह्या रक्तमांसा संबंध जाले सगळें दोळ्यांची पुसलावणी ह्या दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ ह्या जीवनाची पोकळ दावलात हे सगळे बापात हांव न्ही खंयचेय बापात हांव येना पगार संसारात हांव नाही संसारात हांव उत्पन्न जाता संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतर संसार अंतरता ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा सगळे उपदेशाक तुमी वाचून पळया ते 12 चॅप्टर सगळें तुजें व्यर्थच म्हणटा उपदेशाक संवसारांत कितें आमी करता तें सगळें व्यर्थ जर तर मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपा 15 म्हणसर खाली तुका देवबिरांत आसा तर देवाची खरी वळख आसा देवाचेर तुका भावाटभर सुपातीन विश्वास आसा तर मात तुजें जिवीत सार्थक आनी देवाची वळख नासतना कोणी ह्या संवसारांत जीवन आसा तांचें जिवीत व्यर्थच व्यर्थ देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर तूं जियेना जाल्यार देवाक वळखनासतना तूं जियेता जाल्यार सगळें तुजें जिवीत व्यर्थच व्यर्थ मागीर अलेक्झांडर रायबर तुमी म्हणटात कितें म्हणटात म्हजें मोर्न कोणें व्हरीचे सिमिस्त्रेक दाक्तरांनी वळीचे म्हजो दुडू आनी आसलो कितें करीचे सगळो रस्त्यार मार्गार उडयचे मात न्ही पेटेन म्हजे दोनी हात भायर दवरीचे कित्याक हो सगळो संवसार जिखलो वो राय आतां संवसार सांडून येताना कांयच वरिना म्हूण सगळ्यांक कळचे खातीर ह्या दाक्तरांक दवर न्हू म्हजो जीव वाचोवंक पळयल्यार ह्या दाक्तरांनी म्हजो जीव वाचोवंक जावंक ना म्हणून इतली म्हजी ग्रेस्काय आसलेली ह्या ग्रेस्काय वरी म्हाका म्हजें जिवीत जोडूंक ह्या म्हजो जीव वाचोवंक जावंक ना म्हणून सगळ्यांक कळा जाय म्हणून व्यर्थच व्यर्थ सगळें व्यर्थ देखून हांवें सांगलां तुमकां जायते सांगलां तुजें पूण मात्र तुका सर्गाक व्हरता कितें व्हरता कळ्ळें पूण तुजें पवित्रपण तुजें भाग्यवंतपण तुजें बरेंपण तुजें विधेयपण तुजें विश्वासीपण तुजें कालतेपण तुजें सादेपण तुजें भक्तीपण तुजें मनशापण आनी कितें सगळें बरेंपण हें मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरता देखून हो संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा देखून देवाची खुशी करता मात्र तो सदां काळ बाळटा आनी देवाची खुशी कितें ताणें धाडलेल्याक वळखाचें मात्र न्ही धाडलेल्याक वळखल्या वरी ताकाय वळखाचें म्हणून बापाक आनी पुताक दोगांयकी वळखाचें खऱ्यांनी देवाक आमी वळखाचें देखून खऱ्या एकानी देवा
जाना जाया तुम्ही सर ताच्या एका जापोता करा दगल्या देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्यार वळटली देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्यार. देखून ऐका या वावराड्याक आपल्या वावरावरील कितें फायदो. मनशांनी परिश्रमन करचे खातीर देवान तांकां दिल्ल्या कामा विशीं हांवें नियाळ केलो. निंगी पळया उपदेश कितें म्हणटा सगळ्या कामा विशीं ताणें नियाळ केलो. ताणें सगळ्यो वस्तू तांच्या काळा पुरत्यो केल्यात. त्या भायर ताणें तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. तरी आरंभातावन शेवट पर्यंत देवान केलां तें आटापूंक मनशाच्यान जायना. न्ही आमचो काळ कितलो काळ 1 जनरेशन म्हणटा आमी निंगी. तुजो म्हजो आमचो काळ कितलो काळ. हाज्या पयलीं कितले काळ वचोनात मुग्दोनात काबार जावनात. 100 वर्सां पयलीं आमी आसतले आमगे आमकां कांय समजता की ताजे विशयांत या 200 वर्सां 1000 वर्सां पयलीं वैक मू सायन्स विज्ञाना प्रमाणे ही खाली 2000 वर्सां मात्र न्ही कितल्यागी मिलियन वर्सां जावन ही पृथ्वी आसा म्हणटा. आकाश आसा सूर्य चंद्र पुरे आनी ग्रह सगळीं आसात म्हणटा. आमकां आमच्या आतां जनरेशन कितें जाता आमकां आमकां संपूर्ण आमकां ताजें कितें हें ना जन्मय ना कितें म्हणटात परिचय ना. देखून देवान सुरूत हांव न्हू आमी असले न्ही देवान आरंभात शेवट पर्यंत देवान केलां तें आटापूंक मनशाच्यान जायना. देवान जायते फावटी सांगलें आसा मनशाच्या सगळ्या मनशा कोणाची जन्मय उट्टू केल्यार ती देवाच्या जन्माक सरी करूंक जायना. येदोळ सुरू देवान रचलेल्या मनशात हांव आनी कितल्या जाणांक आनी कितल्या बिलियनांक रसूंक आसा तांची सगळ्यांची जन्माय सांगता गेल्यार देवाच्या जन्माक सरी करूंक आटापूंक जायना. भाव भयण व्यर्थ आमी कितें करचें हांव तूं सारको हांवें सांगचे सारकें कितें आमचेंच संपूर्ण ना. कितेंय तुका सत आसा जाल्यार तें तुका देवाच्या भिरांतेन हांवें सांगलां न्ही जो मनीस बेतान ताच्या वाटान चलता तो मनीस ही जन्मय जावं दी ह्या संवसारांत तुवें कितें पळयली पृथ्वी जावं दी सूर्य चंद्र जावं दी रचना जावं दी ह्या वरी आमकां कोणाची वळख जायची खऱ्या निजा देवाचे रचणाऱ्याची तुका आनी म्हाका आमकां वळख जायची. देखून उडयली तुमी गायलें न्ही मळबार सूर्य पृथ्वेर उठ मनशा तूं जागो तुझा रचना तुजो मेळोवंक. आज त्या रचनाची तुका वळख आसा गी म्हळें. त्या रचणाराक सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यान तूं वळखून ताजो मोग करताय गी म्हळें. संपूर्ण भावार्थ परिस्थितीन विश्वास तुवें ताजेर तूं जियेताय गी म्हळें तें सगळें गरजेचें. ते जाल्यार मात्र तुज्या हर एका गरजान त्या त्या वेळार त्या त्या काळार तो तुका पावता मात्र न्ही किंचित कंत बेजाराय तुवें करची गरज ना. कित्याक रचलो देव आमकां पोसलो देव आमकां राखता रचलो देव आमकां राखता पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया नेस्पोरा गाणुया दुनिया देवा स्तुती करुया सर्वेस्पोरा वाखानुया दुनिया. देखून ह्या संवसारांत तुवें आनी हांवें आमच्या दोळ्यांनी पळयल्ल्यो संगती जावं दी कानांनी आयकल्ल्यो संगती जावं दी आमच्या हातांनी केल्ल्यो संगती जावं दी या तुज्या आमच्या दोळ्या मुखार आसली कितेंय जावं दी ती गिरेस्तकाय आस्त बदीक ताजी वडविकाय नाका ताजी बाडाय नाका. वडविकाय गिरेस्त काय म्हाका सरकी सोमी मोचे वतें दायज ताका वडविकाय गिरेस्त काय म्हाका सरकी त्या सोमी मोचे वतें दाय. खंयचेंच तुज्या म्हज्या आमच्या फाटल्यान येना भाव भयण. तुजे म्हजे आमचे अचिवमेंट घे तुजे म्हजे आमचे सर्टिफिकेट्स घे तुजे म्हजे आमच्यो संयोद्यो घे तुजे म्हजे आमची पदवी अधिकार घे खंयचेंच तुज्या सांगाता येना. खाली तुजे समोर येतलें कितें तुवें आपणायल्लो तो खरो मोग देवाचो मोग पेल्याचो मोग देवाचो संबंद पेल्याचो संबंद तुजें बरेंपण मात्र. देखून ताणें सांगलें आमचें म्हणलें कांय ना देख आमकां समी व्हरूंक बरें वायट आमचेंच देखून. देखून तो वडलो आमी नियाळ केलो न्ही कितें उमटूंक आसा उमटून उडया कितें भायर उडोवंक आसा तें भायर उडया कितें आमी सोदूंक आसा तें सोदून तें कितें आमी सांबाळूंक आसा तें सांबाळून आमी जियेता जाल्यार कस्ताळ म्हणलें कचरो म्हणलो कितें आसा तें
आमच्या जिवितांत आमी खाण उडोवंक आसात वेळ वेळ मेळटाना त्या संदर्भ येताना आनी तुजो म्हजो आमचो संबंद देवा कडेन घट्ट जावन आमी देवाच्या एकवटांत रावची येताना मात्र भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां हें जिवीत संवसारांत आसतना मात्र न्ही उपरांत तुजेंच जावन आसतलें देखून आतां मुखार ऐका तांणी आपली जीणभर संतोष आनी कुशलकाय भोगचे प्रास अदीक बरें तांकां दुसरें कांयच ना म्हूण हांव समजलो न्ही संवसारांत आसतना तुवें मातसूक भोगचें न्ही सगळ्यांक सांगात शांती समाधानान आसचें मोगा मैपांत आसचें एकवटांत आसचें सगळ्यांक तुजें बरेंपण तुवें जोडून दिवचें हेंच चड बरें म्हणून हांव समजलो हेंच चड गरजेचें म्हणून हांव समजलो मनशान खावचें पियेवचें आनी आपल्या वावराचें फळ भोगून संतोष बरी आसचें हें देवाचें एक देणें पळय न्ही आसल्ल्यांत संतोश जावचें जेजू म्हणटा न्ही मातेवाच्या वांजलांत वचो 16:31 आनी 32 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 31-32 कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें लेका अर्थ हुस्को नाका हें चिंतचें अनभव वाडटानी म्हणटा आयका देखून कितें खावचें कितें खावचें आनी कितें पियेवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात हें सगळें सोदचें अनभवार्थ्यांनी संवसाराक चिटकाल्ल्यांनी आशिल्ल्यांनी लब्धल्ल्यांनी हें पुरत आनी सोदचें बदलाक आमी कितें करीचें ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सरकी आसलेलो तुमचो बाप जाणा तूं तुज्या रचणारा वळखताय ताका तूं स्विकार केलाय तर देव जाणा तुका कितें सगळें जाणा देखून सदां तुमी पयले देवाची राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो सगळें मेळटलें कांय उणें जावचें ना तुमी रचणाराक सोदल्यार देवाक तुमी सोदल्यार ताजे रास तुमी सोदल्यार सकट तुमकां मेळटलें कितें खावंक जाय जेवंक जाय पिवंक जाय ना कितें गरजेचें सकट तुका दितलो देखून आज तें सोदूंक वो उपदेशक तुका म्हाका वाट दाखयता आनी म्हणे मुखार वास जें देव करता तें सदांच काळ आसतलें म्हूण हांव जाणा ताका सडीत कांयच मेळोवंक जायना वा तांतलें कांयच काडूंक जायना वय ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर हर एकल्या खातीर एक येवजण तयार केलां त्या येवजणाक तुमी सही घालाव आमेन म्हणा आनी तो करता ते वेळा प्रमाणे काळा प्रमाणे तो योजनान तुका भरती करता आतां येत्या वेळार जायचें म्हळ्यार तें जायना तें ताका सोडा सोम्या हांव तुज्या हातान म्हाकाच समर्पिता तुज्या योजनान म्हाका तूं भरती कर तुज्या मना खातीर मेमी खातीर राजा खातीर हांव सदांच तुका विश्वास रंग तूं म्हाका करपा दी म्हूण तुमकांच तुमी ताज्या हातान घाला आनी पळया वेळा प्रमाणे काळा प्रमाणे सकड ताज्या योजना प्रमाणे तो तुका दाखोवन दिता आनी मनशान देवाक भिवून चलचे खातीर ताणें हें केलां हें गरजेचें सकड आसा जायतो लोक जानवय आसून दुडू आसून ग्रेस्क आसून देवाक भियेन आसतना जीवन सांकारान जीवन आसा तसलें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां नाका आमी देवाक भिवून चलता देखून देव भिरांतीन आमी जियेता देखून आज देव तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच कांयच उणें करचो ना संवसारांत कितें बळें संवसारान बसयलां तें नाका तुका आनी म्हाका आमकां जेजून कितें बसयलां तें तुका आनी म्हाका आमकां जायचें हो संवसारांनी ताच्यो वंदन्यो अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करतल्यांक आमी सदां काळजी घेतल्या निमाणी वळ जें आतां आसा तें आदीं आसलें जें फुडें आसतलें तें आतांच आसा जें घडलां तें देव सोदून काडटा देखून हांवें सांगलें जें आसलें आसा आसतलें तेंच सुद्दां रावा ताका अंत ना वडोल आमी आयकलें सुरू ताका मरण ना वय मू आसलें पयलें तो नासल्याक मरण आसा गे देवाक मरण आसा गे जेजूक मरण आसा गे पवित्र आत्म्याक मरण आसा मोगाक उजवाडाक कृपेक आत्म्याक शांतीक समाधानाक पवित्रपणाक भगवंतपणाक कालतेपणाक मरण आसा तें मात उरचें तें मात सदां काळबाळचें देखून तें तुका आनी म्हाका आमकां लाभतायच्या शुभ वर्तमानांत जेजूक वळखल्यार भाव भयणीनो ऐका आयचो शुभ वर्तमान लुकाचो शुभ वर्तमान वसर 9 आनी 18-22 पर्यंत जेजू विशान पेद्रूची साक्ष एक पोटी जेजो वरे विंगड मागणें कन आसतना शिस्ताचे संगता आसले आनी ताणें तांकां सवाल केलें लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा संवसारी लोक आतां संवसाराक आशिल्ला लाभ जाला चिटकाला भाव भयणीन पूण तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची खरी वळख जाल्या न्ही लोक कितेंय करून दीत तांचो एक वेळ येतालो तांकां एक काळ येतालो वडोल आमी बरें करून आयकताले पूण तुका आनी म्हाका आमकां संवसारा फाटी वचो वेळ न्ही काळ न्ही आमकां फाटी संवसारा वचो काळ न्ही संवसारांत आमी आसा वय पूण संवसाराचे आमी न्हय जेजून दाखोवन दिलां संवसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागिना संवसारांत आसता पर्यंत ताका राख म्हणून हांव मागता
संसारची इश्टाघात करचे म्हणार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून तुम्ही ज्ञानान घे वय मू हें सक्कर तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्या मुखार देवाच्या उतरा मुखांतर संपूर्ण क्लीन आसा क्लियर आसा देखो न्हू हांगा कितें वाचलें लोक कितें म्हणटा म्हणून जेजू विचारता शिसांनी जाप दिली थोडे तूं स्नान दातार जुवांव म्हणटा पळय जेजूची वळख ना त्या लोकां बरी गी तूं आनी हांव आमी आमकांच विचारया ते संवसारी लोकां बरी गी तुजी आनी म्हजी आमची वळख जेजूची आया संपूर्ण तरेन तुजो भावार्थ बरोवचो खातीर विश्वास जेजूचेर दवरून येता जेजूस स्वामी म्हणून तोच म्हजो धनी म्हणून तोच म्हजो शिक्षक म्हणून हाजे पयलीं सांगला न्ही जेजू तुका कोण हेरांक तो कोणी कितें जावन म्हाका तुका आमकां कांय पडून वचोन तुका जेजू कोण तुजो जेजू कोण देखो ना म्हज्या कांतारांनी तुमी आयकता वय मू लांबा आयक वय की न्ही शिक्षक तूं रक्षक तूं वय मू रचणार तूं पोसणार तूं जीवदातार तूं सांबाळणार तूं सोमी तूं सोडवणदार तूं राय तूं धनी तूं गवळी तूं इश्ट तूं गुंड्याक वसाची तुमचं सर्वस्व तुमचं संपूर्ण तूं एकलोच तुमचं सदां काळ लोकांक कोण तो एक एलिया म्हणटात आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी हेर पुर्विल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवान जाला म्हणटा असं साबार तुज्या जिवितांत तूं येता एक सांगता तांकां कितें सांगूंक आसा जाल्यार सांगून दिता पूण तुका कोण जेजू तुवें साक्ष दिजे म्हजो जेजू म्हाका तो क्रिस्त म्हाका तो देव म्हाका तो स्वामी म्हाका तो सोडवणदार म्हाका तो म्हजो रस्ता म्हजो बरो गवळी म्हजो बरो शिक्षक म्हजो बरो इश्ट म्हाका ताजें तो सगळें मेळ्ळां म्हाका ताका सत मानलेल्या वरी वळख काडल्या वरी ताका हांवें स्विकार केल्ल्या वरी आज म्हाका कांय उणें ना स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना स्वामी म्हजो गवळी कांयच ही एकच लायन गुंडायांची तर पळया स्वामी म्हजो गवळी देखून कांयच म्हाका कितेंच म्हाका तितलेंच कोणाक हांवें गवळी करून घेतला देखून कितेंच कांयच म्हाका उणें ना आज ह्या सतांत घट्ट जाय नीट जाय रोमोन रावा दुसऱ्यांक तो स्वामी म्हणून स्विकार करून दी या करून दी हांवें स्विकार केला देखून हें सकट म्हजें जालां म्हणून साक्ष दिया हांवें जेजू स्विकार केला देखून शांती म्हजी जाल्या समाधान म्हजें जाला संतोष म्हजो जाला उल्हास म्हजो जाला वय मग स्वामी आसा रावून तुमी सदांच संतोष पाव म्हणटा वय मग हांव संतोष पावून आसा खुशाल बरी जाय वय मग खुशाल बरीत आसा शांती समाधानान जिया वय शांती समाधानांत आसा दुसऱ्यांत हांव मेळना ना मेळचें ना खंडीत मेळचें ना केदिंगूच मेळचें ना देखून मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू देता मोग तो खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू देता मोग तो खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो हाजे म्हणणी वयर कांय चड कांय ना हातूंत घट्ट फिक्स परमनंट बदलूं काय हाजे म्हणणी चड कांय करूं काय शिल्ड म्हळ्यार समजा मोर मारल्या वो सल्लो तुजे कडेन जाला केला तुवें ताजे कडेन आनी तुजे कडेन केला वय मू हांव तुजो तूं म्हजो वय मू जालें आनी कोणी कांय ना मोदें आयल्या कात्रीन मोदें पडल्या बरी तूं ह्या तुज्या भावार्थान कोणी मोदें आयल्यार तुका आनी जेजूच्या मोदें कोणी आयल्यार कात्री मोदें पडल्या बरी तितन पर्यंत आतां कोणी कितें म्हणून दिता पूण जेजू आपल्या शिसांक विचारता जेजून तांचे लागीं विचारलें पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटा तुमी हें गरजेचें लोक कितें म्हणून दी अन्य धर्माचे कितें म्हणून दी तांचे कडेन आमकां तर्क नाका तूं हांव कोण म्हूण म्हणटाय पेद्रून जाप दिली तूं देवाचो क्रिस्त तूं देवाचो हांगा तूं देवाचो क्रिस्त म्हणटा मॅथ्यू 16:16 कितें म्हणटा माथ्या वचवांजेला वचो 16 आनी 16 पळय आनी शब्दांत इल्लें इल्लें आसा शब्द न्ही आमकां सत गरजेचें सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटा हांगा कितें तूं देवाचो क्रिस्त आतां देवाचो क्रिस्त म्हळ्यार देवान तुका मागला देवान तुका तेल लायला देवान तुका अभिषेक केला वय मू थंय तो म्हणटा तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत कसो देव तसो
कसो बाप तसो पूत वय मग बापाच्या सारखे स्वरूप घेऊन संसाराक आयला वय की नाही दोन्ही बावरतान काही फरक आसा की देवाचो क्रिस्त म्हणल्यात त्याला येयल्लो मागलेलो अभिषेक गेल्लो म्हणल्यात या तूं देवाचो तूं क्रिस्त देवाचो पूत म्हणल्यात व्यक्ती तूं बदललें गे ना देखून तेंच सत पेद्रू कितें करता उसारता तूं म्हाका कोण तूं म्हाका क्रिस्त तूं म्हाका कोण म्हाका तेला येयल्लो म्हाका मागलेलो अभिषेक जाल्लो तुका कळ्ळें न्ही देखून आतां पेद्रू कितें म्हणटा हे संगते विशयान तांणी कोणाकच सांगिनाये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली कोणाक सांगल्यार तांकां पातयेन येना भाव भयणीन आतां पेद्रू वचून कशें जेजूक ताणें जाप दिले लोकांक जाप दिले पिसो रे तूं वच रे तूं तुका कोणें सांगल्यार कोणी आयकनात वय मू पूण तुजो भावार्थ त्या वरीन दंडोळूंक नस तुवें हांगा क्रिस्ता परगट केल्या उपरांत कोणी आयकून दी स्विकार करिनासतना रावून दी ताजो विरोधूच कोणी उलोवन दित पूण तुजो भावार्थ दंडोळोंक नसो कित्याक हाज्या पयलीं सांगलां कोलोसियन्स चॅप्टर 2:6-7 क्रिस्ता जेजू कसो तुवें सोमी म्हूण स्विकार केला वय तर तुज्या जिणेचीं पाळां ताजे थंय रोमोन रावून दित म्हणटा देवाचें उतर आयका क्रिस्त जेजू तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला ताचे सवे जिवंक फुडें सरा ताचे सवे जिवंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा तुमचे जिणेची पाळां ताचे थंय रोमोन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून तुमचे जिवीत जेजूचेर बांदून हाडा बाबार्थान थीर रावा तुमचो भावार्थ सांबाळला आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया जेजू खातीर जेजू संवसारांत धाडून तुजी म्हणजे आमची सुटका सोडून केल्या खातीर सदांच बापाक तुमी दिनवाशी जाया देखून आज भाव भयणी देवाच्या उतरा मुखांतर सता मिस्टर गुड तुका म्हाका म्हाका कळी जाल्यार आज पेद्रू बरीत आमी धैर्यान मात्र आनी भावार्थान आमी सांगता तूं कोण तो क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हजो स्वामी तूं सोडवंदार तूं अभिषिक्त जाल्लो त्या लायल्लो मागलेलो सगळ्या मनशाक पळा खातीर संवसाराक येवन रगत वरों कुर्सा मरोन सगळ्यांच्या सर काळाच्या सर्वांच्या सर पथकां खातीर तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडून दिवन गेल्लो एकलोच तो सौ जावन आसा कोण जेजू क्रिस्त स्वामी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून तुका म्हाका आमकां सोडयलेली त्यास जेजू ते तुजो म्हजो आमचो बावरता आनी घट जावन दी तीर जावन दी ह्याच बावरता साक्षावन जिवंक देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन मुझ्या भावानो आणि भयण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसल्यान सामून तुम्ही मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपोचे बेचारात सविस्फोट मारून घेऊ सर्गींच्या मोगाळा बापा सदांच आमचो भावाट बरसो पात्याने विश्वास तुझ्या पुता जेजूचेर दवन ताणे जियेल्लें तें जिवीत जिवंक आनी बरेपण आदारूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमकां देन वासोंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळ्यां रचलाय
पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां म्हजे उदारण ताणें कोड घेतलें तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें झैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र वर्ज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझे त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच गुसाची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हणजे रक्तची काल्स नव्यान सश्टी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट होया. Jesus जीवन झाला Jesus बापा जेच्या मरणास आनी ताचे पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता. जिवित सोडे सोडची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कोड्यान रगत सोदताला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक तुमी जे विस्तारलेले तुजे पयस समजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्तास आमी सोडवून दामोळ खाल्या बावट आमचो बावट गट कर तीर कर तशें एकवटान आमी जेशें कर तसो दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणाचो बरसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखार मोळ पळोवंक तूं फावो कर. आमी समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खुवाळ मरे देवाची म्हाका सांगा ती बगेन दमदुतांनी सर्व कळें तुका मनवल्यान तर सगळ्यांक भक्तां बराबर ससणेच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या समया सोडून त्याच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेले आम बक्षिता तशेंच तूं आमची बदकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या तांतले नांतार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पदकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारे कारकासे पिडेशिडांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सबस काय ददोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशालकाय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. समेंच क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पयस भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तूं जे राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक समेयाची शांती सदां काल तुमचे समय आसूं एकामेका शांती दियात. शांती तुमकां.
देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुणान रगत आमी संग पता तिमच्या जट्यानी कास्ताडीना जावं पण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी बलेकान वकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या ती भितर म्हाका पावना पण त्या कासत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन. Jesus knows, Jesus loves, Jesus wants, Jesus knows, Jesus knows, Jesus loves, Jesus wants, Jesus knows. Bambara prasa, sadal balso, mutya prasa, sadal zolaso. Bangara prasa, sadal balso, mutya prasa, sadal zolaso. Suryo varlesa, sadal zolaso. Jesus knows, mama sadal zolaso. Suryo varlesa, sadal zolaso. Jesus knows, mama sadal zolaso. Jesus knows, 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 Jesus knows. Mormacha krivoli, ante sinhasan, deriache karta toshasan. Mormacha krivoli, ante sinhasan, deriache karta toshasan. Sagle prataiche, kaka koirosa, sagle jivita, kaita kakara. Sagle prataiche, kaka koirosa, sagle jivita, kaita kakara. Jesus knows, Jesus knows, Jesus wants, Jesus knows. Jesus knows, Jesus knows, Jesus wants, Jesus knows. Jesus knows, Jesus knows, Jesus wants, Jesus knows. प्रार्थूया. सर्गींच्या आबो मंगळा बापा आज वरतो संतोष आमकां तुझ्या पता जेजू क्रिस्ता सोदून येवन ताजे तें तुवें आमकां जिवीत जोड दिलाय सर्गीच्या राजाचे मिस्तेर गुट सतां तुवें आमकां कळीत केलाय देखून सदांच तुका विश्वास रावंक आनी तुजे तोंड कितें पयस सरानाशें तुजी कुशी पाळूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पता जेजूचे नवे सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर येवन गेल्या सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालूं वसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा